भावा भयणीनो ल्हान व्हडानो मेळूंक येया जेजू सोमिया हसून येया नाचून येया ऐकूंक येया जेजू सोमिया हसून येया नाचून येया ऐकूंक येया जेजू सोमिया बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे आमच्या समेया जेजू क्रिस्ताची ती कृपा देवा मोग आणि पवित्र आत्म्या सेवो आमचे एक वड सदांच तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो जेजू थंय जिवीत जोडूंक जेजू सशें आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यानो जायते कडेन तुमी काम केलां वय मू आनी थोडीं काम करनच आसात वय की न्ही तुमकां एका वरनी चड बॉस आसा जाल्यार कोणाचें आयकतात तुमी तुमचो इन्चार्ज एकलो आसता की जायते आसतात जायते आसतात तुमच्या हंता प्रमाणे तुमच्या कामा प्रमाणे तुमकां एक एकलो इन्चार्ज आसता वय मू आनी तुमी काम करतना कोणाचें आयकतात सोकडांचें आयकतात की कोण तुमकां इन्चार्ज आसा ताचें आयकतात वय मू फॉरमॅन जाल्यार ताचें आयकतात वय मू मॅनेजर जाल्यार ताचें आयकतात वय मू MD जाल्यार ताचें आयकतात वय मू ना सगळ्या संस्थेचो व्हडलो वडील धनी जाल्यार ताचें आयकतात वय मू पूण हांगासर तुका आनी म्हाका आमकां वडील कोण तुजो आनी म्हजो आमचो इन्चार्ज कोण आमकां सां विचारया कोणाच्या हातांत आमकां सामी घाला हे दळपान कोणाक आमी आयकोन जियेल्या हाका ताका हांकां ताका आयकोन जियेल्या वरी आज आमी शिंपोडल्या मात्र न्ही सांपोडल्या पण आज तूं आनी हांव खरेंच जेजूक आयकता वयतर ताजे एकल्याचें मात्र आमी आयकता वयतर तुका आनी आमकां वाट सलीस जाता मात्र न्ही जिवीत बरोवन तुज्या मापान तें मेळटा मात्र कितें ताणें बसलां तें सकट तुजें म्हजें आमचें जाता देखून हे दळपर्यंत ताका आयकोनच्या बदलाक ह्या संवसाराक पळोवन या हेरांक भियोन आमी हेरांक आयकोन जियोन जिवीत होगडायलां तर आज आमचीं पातकां जेजू मुखार तशेंच एकामेका मुखार वळखून घेवया आनी म्हणया हांव पातकी सर पदवीधरा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता म्हणून चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या वो म्हजो अपराध वो म्हजो अपराध वो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासून सदां संवसार उरीक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्पुरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना सर पदवेदार देव आमची काकळूत करून सर आमची पातकां भोगसून आमकां सोसणेच्या जिविता पावो सोमिया काकळूत कर सोम्या काकळूत कर प्रेसा काकळूत कर प्रेस्ता काकळूत कर सोमिया काकळूत कर सोम्या काकळूत कर महिमा देवा बापा महिमा देवा महिमा देवा बापा ताका महिमा ससनाच्या ससना ताका महिमा ससनाच्या ससना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन महिमा देवा महिमा जेजू ख्रिस्ता ताका महिमा ससनाच्या ससना ताका महिमा ससनाच्या ससना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन
Alleluia, Amen. Alleluia, Amen. प्रार्थूया. सर्गीच्या आबो मोगळ्या बापा तुझ्या एकल्यास पुता संवसाराक तुवें धाडलोय. ताका वळखून ताका आयकून ताजी वाट आमी स्विकार करून ताजो पाटलाव कर. तुज्या उतरा प्रमाणे तुका मानू आतां तें जिवेत जिवंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे. धर्मदूताची कृत्या पुस्तक अध्याय 13 वाक्य 43-53. आणि सभा समतस जुदेवा भितरले आणि आयल्या वारस जुदेव धर्माक परतल्ल्या भितरले जायते जण पावला आणि बार्नबासाचो सांगात गेले. ते धर्मदूत तांचे लागीं उलयले आणि देवाचे कृपेन तीर रावोंक तांणी तांकां उमेद दिली. दुसऱ्या साबता दिसा चड उणें सगळें शहर देवाचे उतर आयकूंक जमो जालें. पूण लोकांची केट पळोवन जुदेव मोसरान भरले आनी निंदा करून पावलान सांगलेल्याक विरोध उलयले. तितल्यार पावल आनी बार्नबास कांय फाटीफुडें करिनासतना तांकां धैर्यान अशें सांगी लागले. देवाचे उतर पयलें तुमकां कळीत करची गरज आसली. पूण तुमी तें इन्कार करून सासनीक जिवीत तुमकां फावो न्हय म्हूण लेखतात जाल्ल्यान आमी तुमकां सांगताव आनी हेर जातीच्या लोकां थंय परतताव. तशें करूंक सर्वेस्परानच आमकां ताकीद दिल्ली आसा. पृथ्वेच्या पोंता पर्यंत बाचेवेचे हातेर तूं जावच्याक हेर राष्ट्रांचो एक उजवाड म्हूण हांवें तुका नेमला. हे आयकून जुदेव न्हय आसलेले संतोसले आनी देवाच्या उतराक तांणी महिमा दिली. सासनीक जिविताक नेमलेल्या सोमेस्तांनी सतमांतले. अशें सोम्याचें उतर त्या देशांत सगळ्यांनी विस्तारले. पूण जुदेवांनी थोड्या भक्तिवंत आनी मंथनाच्या स्त्रियांक आनी शहराच्या मुखेस्तांक साळवायले आनी पावला आनी बार्नबासाचेर खटकाय उठयली. शेकी आपल्या प्रांतांतले तांकां धांवडायले. धर्मदूतांनी तांचे विरोध आपल्या पांयांची धूळ पापुडली आनी ते इकोनियाक बायसन गेले. पूण शीस संतोषान आनी पवित्रत्म्यान भरले. देवाचे उतर हे. देवाचे वडोपकार. Alleluia, Alleluia, सोम्या कामी अर्गा दिव्या Alleluia. Alleluia, Alleluia, सौम्या कामी अर्गा दिव्या Alleluia. Alleluia, Alleluia, सोम्या कामी अर्गा दिव्या Alleluia. Alleluia, Alleluia, सौम्या कामी अर्गा दिव्या Alleluia. सोमी कितलो बरो खालतो आनी भोळो. सोमी कितलो बरो कांतो आनी बोळो. ताच्या नांवा गावया आमी Alleluia. ताच्या नांवा गावया आमी Alleluia. Alleluia, Alleluia, सौम्या कामी अर्गा दिव्या Alleluia. Alleluia, Alleluia, सौम्या कामी अर्गा दिव्या Alleluia. जुआवन केल्लें उगडापण अध्याय 7 9-17 पर्यंत. रेव्हेलेशन चॅप्टर 7 9-17. लेख मीत ना तितलो लोक जमो. हें जातच कोणाच्यांनी मेजूंक साथ दिना तितलो
ओड एक लोक जमो हांवें देखलो तांतूं सर्व देशा बसांचो आनी जाती कातींचो लोक आसलो. तो लोक दोवे न्हेसोवन आनी आपल्या हातांनी खजरा तळे घेवन शिंयासन आनी शेळये समोर उबो आसलो आनी ओडातळ्यान भोबमान म्हणटलो, तारण शिंयासनार बसलेल्या आमच्या देवातावन, तारण शेळयेतावन. शिंयासना भोंवती मलगडे आनी चार जिव्यां भोंवती उबो आसले सुमेस्त देवदूत शिंयासना समोर सश्टांग सरपडले आनी देवाक आराधन कर म्हणाले, वयते आशिर्वाद आनी महिमा, जानवाय आनी उपकार स्तुती, मान, पदवी आनी बोळ आमच्या देवाक ससनाच्या ससनाक. आमेन. तेदवां मलगडे मदल्या एकल्यान म्हजे लागीं विचारलें, दोवे दगले घालून आसा ते कोण? ते खंय तावन आयल्यात? हांवें जाप दिली, हांव नेना दनिया, तूं जाल्यार जाणाय. तवळ ताणें म्हाका सांगलें, तो व्हड आकांत उतोवन आयिल्ले म्हळ्यार हेच ते. तांणी आपले दगले शेळयेच्या रक्तान धुल्यात आनी धोवे केल्यात. देखूनच ते देवाच्या शिंयासना समोर उबे आसात. दीस रात ताच्या मंदिरांत ताची सेवा शिंयासनार बसून आसा तसूं तांची जतन घेता. तांकां ह्या फुडा ताण भूक लागची ना, सुर्याची किरणां वा दाव मारचो ना, कित्याक शिंयासनार आसलेली शेळी तांचो राखणो जातेली. तीच तांकां जीव दितेल्या उदकाची झरी सशीन व्हरतेली आनी देव तांच्या दोळ्यांतलीं दुकां पुसून काडटलो. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. Alleluia, सर्वेस्परा जय जय जय. Alleluia, सर्वेस्परा जय जय जय. Alleluia, सर्वेस्परा जय जय जय. सर्वेस्परा जय जय जय. तुझो सर आज्ञा हांव भक्तीनी आयता, तुझी नियमा उर्बेन हांव पाळटा. तुझे सर उपदेश हांव तेंपात घेता, सोम्या तांचो मोग करता. Alleluia, सर्वेस्परा जय जय जय. Alleluia, सर्वेस्परा जय जय जय. Alleluia, सर्वेस्परा जय जय जय. सर्वेस्परा जय जय जय. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सांजो हांव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सुमिया. जो हांवचो शुभ वर्तमान अवस्वर्धा वळ 27 तावन 30 पर्यंत. सेंट जॉन्स गॉस्पल चॅप्टर 10 verses 27 to 30. म्हजे बोकरे म्हजो ताळो आयकतात, हांव तांकां वळखता आनी ते म्हज्या फाटल्यान येतात. हांव तांकां सासणीक जिवीत दितां आनी ते केदींच नाश जावचे नात. म्हज्या हातांतले तांकां ओडून काडूंक कोणा वरवीं जावचें ना. तांकां म्हजे अधीन केल्लो म्हजो बाप सक्तां प्रास व्हरतो आनी बापाच्या हातांत तावन तांकां ओडून व्हरूंक कोणाच्यानच जावचें ना. हांव आनी बाप एकच. देवाचें उतर हें. वाखडणी तुका क्रिस्ता. हांव आनी बाप एकच म्हणटा जेजू. बापा समें जेजू एकवटला आनी बाप आनी पूत पवित्र आत्म्या समें एकवटल्यात. देखून त्रिएक देव म्हणून ताव आमी. त्या त्रिएक देवाचो आमी एकवटल्या तर आमकां लाभता सासणीक जिवीत. हें जिवीत जोडूंक जेजू सरशें आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यानो, हांगात आसल्या तुमी जायते पटी आयकलां जावं पुरो म्हजे विशयांत. तुमी सांगलां जावं की पुरो म्हजे विशयांत. ओ फादर जेरी कोणाचें आयकना. ओ फादर जेरी
वडिलांचे ऐकना. फादर जेरी कोणी कितें सांगल्यार तो गण्य करीन, पूण हांव करतलो. 27 वर्सां पयलें सगळें हांव करतलो. कोणें सांगल्यार औद बसवा औद म्हणून करतलो. हर एकल्याच्या कितें म्हणटात ताकिदेक, ह्या हुकमेक हांव तकले बगयतालो. पूण जेन्ना म्हाका 7 कळीस जालें उगडाप्यान जालें त्या दिसतावन हांव आयकता एकल्याक. तुमकां तें बरें लागचें ना. एकल्याक मात्र आयकता, आमकां कोण आयकना म्हणून. कोणाक आयकचे आमी? तुवें आनी हांवें मनीस जाल्यार हर एकल्यानी कोणाक आयकचे? आयक तूं बापाक, आयक ताच्या पुताक, ऐका तुम्ही देवा बापाक, सर्गीत हांव तो उलयला. आयक तूं बापाक, आयक ताच्या पुताक, ऐका तुम्ही देवा बापा, सर्गीत. आता बापाक पुताक ऐकायचे खंयच्या विशयांत? न्ही संवसारी गरजा विशयांत. आमी साच्या सुरवेर तुमकां सांगलें कोणाच्या पदवेकाल या कोणाच्या अधीन तुम्ही काम करता ताका तुम्ही ऐका त्या संवसारी गरजांत. पण बापाची खुशी करूंक वेताना कोणी तुमकां आड येता जाल्यार कोणाक ऐकायचे? देवाची खुशी करूंक वेताना कोणी तुमकां आड आयल्यार अडकळ हाडल्यार कोणाक ऐकायचे? आपोस्ताच्या कृत्यांत अवस्वर 5:19 सांगता. Acts chapter 5:29 पेद्रू आनी जुआंव कोणाक ऐकायचे म्हणटात? ऐका. Acts chapter 5:29 तवळ पेद्रून आणि धर्मदूतांनी जाप दिली. पेद्रूनी जाप दिल्या, धर्मदूतांनी जाप दिल्या त्या जुदेवांक, त्या श्रेष्ठ याजकांक, त्या काळाच्या पदवेदारांक कितें म्हणून? आम्ही देवा खाल जायचंय, आम्ही देवा खाल जायचंय, मनशांक नाही. मनशांक नाही. तुझे मोदें मनशांची हुकूम आसा, देवाची हुकूम आसा. कोणाक खाल जायचे? हांवें तुमकां एक कावन्सिलिंगान जाल्लें घडीत हांवें तुमकां सांगलें. एक चेडो आनी चेडू म्हजे सरशी येयल्लीं कावन्सिलिंगाक. रजिस्टर मॅरेज तांणी जाल्ली ती. पूण दोनीय पार्टीची, चेडवाच्या पार्टीची आनी चेड्याच्या पार्टीची ह्या काजाराच्या कितें म्हणटा लग्नाक ती विरोध आसली. पूण वडिलांनी तांकां कितें म्हणटा परवानगी दिवना तरी ही रजिस्टर काजार जाल्ली दोगांय. देखून दोगांय कितांनी कुटुंबाच्या, चेडवाच्या कुटुंबाच्यानी चेडवाक भायर घाल्लें, चेड्याच्या कुटुंबाच्यानी चेड्याक भायर घाल्लें. आनी त्या दाळा ती आयिल्ली म्हजी सरशी. फादर आतां आमी अशें हें काजार जाल्या, रजिस्टर जाल्या. आतां चेडू म्हणाले म्हज्या आवय बापायनी म्हजेर शिराप घाला, आनी चेडोय म्हणटा म्हज्या आवय बापायनी म्हजेर शिराप घाला. आमचेर शिराप पडला आवय बापाय, सो कितें करीचे? हांवें सांगलें तुमी खरेंच एकामेकाचो मोग करनासात. काळजाच्या गुण्यात तो सगळ्या काळजार मना सक्तन आत्म्यान तुम्ही एकामेकाचो खरोच मोग करनासात गी. देवा आमकां वो मोग, विश्वासी मोग तुम्ही खरेंच जियेल्यात गी म्हणी सर. वय फादर म्हणाले. हांवें सांगलें देवान तुमचेर आशिर्वाद घाला तर तुमच्या आवय बापाचो शिराप तुमचेर पडना भियेनाकात. कित्याक देवानच म्हणा आमी वाचता उत्पत्ती ग्रंथांत अवस्वर 2 आनी 18 देवानच म्हणा वडोल बाबाश्टायनी तुमकां सांगलें हे मनशान एक सूर्य आसचें बरें न्ही म्हणून. देखून देवान कितें म्हणा ऐका. उत्पत्ती ग्रंथ अवस्वर 2:18 आणि सर्वेस्पर देव म्हणालो, सर्वेस्पर देव म्हणालो मनशान एक सुर आसचें बरें न्हय. देवान तांकां जोडी केलां तर कोणें मोडचें? आवय बापायनी मोडूंक जायना, याजकांनी मोडूंक जायना, रेस्पेक्ट केल्ल्यांनी मोडूंक जायना. भाव भयणी हांव कितें सांगू कुशी व्हरतांगी म्हणून कोणाक ऐकायचें? हांगा देवान तुका दाखोवन दिला तुजो जिनेस सांगा ती सांगातीन तुमी विश्वासी रावल्यात. कोण अब्राम आनी सारा रावल्या बरी ह्या तेदाच्या काळार इजाक आनी रेबेका सांगात रावल्या बरी, या जाकोब आनी रेचल सांगात रावल्या बरी. कोणाक ऐकायचें? देखून आयच्या शुभ वर्तमानांत जेजू आमकां सारकें दाखोवन दिता. कोणायचें न्ही, संवसारी मनीस कोणायचें आयकून दिता. पूण जेजू म्हणटा मुजे बोकरे, मुजे शेळयो, मुजे पाटलावदार, मुजे शीस म्हाका आयकातात म्हणटा. ऐका आयचो शुभ वर्तमान अवस्वर 10 जुवांचो शुभ वर्तमान
अवस्वर्धा 27-30 पर्यंत. मुझे बोकरे मुसो ताळो ऐकतात देखून हांवें सांगलें मिसाच्या सुरवेर तुमी पोसल्यो म्हणून जाते कोणाचे आयकतात? कोण गी तुमगेर आयिल्लो तुमचो पेटो गोंगता ताका आयिल्लो म्हणटा की तण बस वगीत बस म्हण तूं सांगताय. सांगा तुवें पोसल्लो पेटो घरा आसा आनी कोण गी तुमगेर येताना तो पेटो गोंगता ताका या धांवून व्हरता थंड राव वगोर राव म्हण तूं सांगता की आयिल्लो सांगता? कित्याक तुवें सांगचें ताका सांगल्यार कितें जाता? ताचें तो तुजें तो हें समजाल्यार तुमकां तुवें पोसल्लो पेटो तुका आयकता जाल्यार तुवें रसिल्ल्या देवाक तुवें आनी हांवें आयकचें की नाका? आमी बेश्टे म्हळ्यार पळोवना रसनार तूं तुजें नांव जावं गांवान गांव रसनार तूं रसना तुजें नांव पवे जावं गांवान गांव. देखून सांगा जेजू कितें म्हणटा? मुझे बोकरे मुझे बोकरे मुसो ताळो ऐकतात. देखून तूं कोण असो बोकरो? ते म्हाका सांगा नाकात. तुम्ही संवसारी मनशांक आयकता जाल्यार म्हणटात न्ही ताजो चेला ताजो चमचा आयकोना तुमी? आतां तुमी जेजूचे आयकोवच्या बदला देवाचे उतार तुमी स्विकार करच्या बदला संवसारी मनशांचे आयकता जाल्यार आमकां कितें म्हणटात? ताजो चमचा आजो चेला म्हणटात की ना? पण हांगा जेजू म्हणटा मुझे बोकरे म्हजो ताळो आयकतात. तूं आनी हांव ताचे बोकरे वयतर ताच्यो शेळयो वयतर ताच्या हिंडांतल्यो आमी वयतर आमी कोणाचे आयकचे? देखून हांवें तुमकां सांगलां उक्त्यान सांगलां परत्यान सांगता सगळ्या संवसाराक कळीत आसा हांवें म्हाकाच ताका समर्पीत केला. कशें या नेण्ट्या बाळाक आत्तां सियनाक जेजू समर्पीत केलें तें बाळ कोणाचें? आतां ताका समर्पीत जाल्यार तें बाळ कोणाचें? तुजें बाळ हांव तुजें बाळ सौम्य तुजें बाळ हांव तुजें बाळ सौम्य हर एक दीस हर एक घडी गुणखाची सकत भोगता तुजें बाळ हांव तुजें बाळ सौम्य. आमी ताचीं बाळां आमी ताचीं भुरगीं आमी भुरगीं देवाचीं आमी भुरगीं जेजूचीं आमी भुरगीं देवाचीं आमी भुरगीं जेजूचीं. देवान आमकां रचला आमी ताच्या सारक्याची जेजून आमकां पोसला आमी ताका मोगाचीं आमी भुरगीं देवाचीं आमी भुरगीं जेजूचीं आमी भुरगीं देवाचीं आमी. पुता तूं कोणाचो डाडा हांव जेजूचो बाळा तूं कोणाचें मम्मी. हें तुमी सत मानतात वयतर करेन्सा म्हज्या बापायसो न्ही म्हज्या आवयसो न्ही म्हज्या आज्यासो आजयसो म्हज्या कुटुंबाचो न्ही हांव म्हज्या सोम्याचो म्हूण तुमी स्विकार करतात वयतर आमी ताका आयकासय. अपोस्तलाचे कृत्यां 4:19 Acts chapter 4:19 आनी एका संदर्भार ह्या शिसांक त्या पदवेदारांनी त्या श्रेश्ठ याजकांनी त्या जुदेवांनी धरून बंदींत दवरून कैदी करून व्हरून तांची तणकी केल्ल्या वेळार जे शिस कितें म्हणटात ऐका. पूण पेद्रून आनी जुआवन तांकां जाप दिवन म्हळें देवा मुखार खंयचे सोमा देवाक आयकोवचे प्रास तुमकां आयकोवचे समावे देवा मुखार खंयचे सोमा. देखून आजकाल तुम्ही पळयतात कोण भावार्थान घट आसात समाजाच्या खंयच्या कायद्या कानुनांक ते गुलाम जायनात. कोण देवाच्या मोगांत आसात देवाचेर भावार्थ भरोसा खातीर विश्वास दवरून आसात मनशान केल्या खंयच्याच कायद्या कानुनांक ते गुलाम जायनात. पूण आमकां विचारया आमी कितले फावटी गुलाम जाल्या आमी कितले फावटी कितल्या जाणां आमकां तकलीफ बागयल्या. पण फाटल्या 27 वर्सांत हांव धैर्यान सांगता ना महिमा देवाक अति उन्नती एकल्याक मात्र उरले सकड आमी समासम जेजू संगी आमी सकड समासम ना व्हडलो ना
ना सिनियर ना आतां सिनियर आनी ज्युनियर म्हळ्यार कितें टिचरीन विचारलें भुरग्यांक सिनियर आनी ज्युनियर हाजो अर्थ कितें वन हू इज नियर द सी इज सिनियर आनी वन हू इज इन द झू इज ज्युनियर म्हणालो कोण पळय दर्याक लागीं आसा वन हू इज नियर टू द सी सिनियर आनी वन हू इज इन द झू ज्युनियर पण जेजू सांगता कोणी सिनियर ज्युनियर व्हडलो धाकटो हांवें सांगलां तुमकां कोलोसेकारां पयल्या पत्रांत असलो भेद आसूंक नजो आनी हेच्या दुसऱ्या वचपांत आमकां सारकें कळटलें असलो भेद केल्ले क्रिस्ताचे एकवटान नान म्हणटा देवाचें उतर कोलोसेकारां पयल्या पत्रांत वचो 3 वळी करा कोलोसियन्स चॅप्टर 3:11 ह्या नव्या जीवनात आतां ऐका कालच आमी नव्या वाटेचे पटलावदार म्हण आयकले न्ही नव्या वाटेचे पटलावदार म्हळ्यार कोण क्रिस्ताचे पटलावदार ताचे हिणांतले बोकरे ताच्या हिणांतल्यो शेळयो ताची शीस आतां ऐका ह्या नव्या जिवनांत ग्रेक आणि सुदेव ग्रीक म्हणलो येना भेद ना जुदेव म्हणलो भेद ना सुन्नत केल्ले सुन्नात केल्ले या करिनातलो म्हणलो भेद ना अनागरिक अनागरिक या नागरिक म्हणलो भेद ना सितियान सितियान गुलाम आणि स्वतंत्र म्हणलो धनी गुलाम सितियान म्हणलो या स्वतंत्र म्हणलो भेदच ना क्रिस्त सकडांक हा वळ्या न्ही देखून ह्या फुडें हांगा आसले तुमी 7 जाणां जाल्ली कसोले भेद आसा जाल्यार काडा बांबयने ना एकाले सिनियर ज्युनियर ना सितियान आनी नागरीक स्वतंत्र आनी काले सुन्नात जाल्ले सुन्नात जायनातले कांय भेद ना क्रिस्त सकडांक सगळ्यांक क्रिस्त सकड आज देखून ह्या मनशान केल्ल्या कंटे म्हणटात ककून म्हणटा आमी इंग्लिशान ती ककून म्हळ्यार केज म्हळ्यार काले तुका आनी पिंजरा म्हळ्यार गुड म्हळ्यार समजना तुमकां अर्ध्या गुड न्ही तुका आनी म्हाका आमकां पिशार केला जायते नमने आमच्या गुडांत आनी कुडांत धर्म जात कात सिनियर ज्युनियर शिकलो शिकानातलो न्ही ग्रेस्त दुबळो आंतले भायर ह्या फुडां क्रिस्त सगळ्यांक क्रिस्त सकड सक्कड एकलोच मागीर आमकां वेगळी आयकूंक मेळटलें क्रिस्त सगळ्यांक सगळां जेजूक सोदतात तर तूं कोणाक सोदता सगळां शांती जोडतात तर तूं कितें जोडताय सगळां जेजूक सोदतात तर तूं कोणाक सोदताय सगळां शांती जोडतात तर क्रिस्त सगळ्यांक क्रिस्त सकड पळया स्वता पळया पळयत पुस्तकान आनी तूं कसलो भेदभाव ना देखून दौडोल त्या भयणीन आनीटान धैर्यान सांगले प्रेज द लॉर्ड फादर हालेलुया फादर म्हणटना तुमचे कुटाम बऱ्यांत आसा एकवटांत आसा मोगांत आसता शांती समाधानांत आसा तुमी फादर जेरीचे शिकोवन आयकतात की फादर वय हांव आयकता म्हणालो खंय म्हजी शिकोण न्ही फादर जेरीची शिकोण म्हण विंगड दवरी नाका ते पवित्र पुस्तकाची शिकोण म्हाका आयका म्हणना तुमकां हांगा म्हाका एक अवकाश दिला ही सता हे मिस्तेरी गोट तुमकां उगडापे करूंक ताका आयका कोणाक आयका आयक तूं बापाक आयक ताच्या पोता आयका तुमी देवा बापा सर्गींत हांव तो उलयला आयक तूं बापा आयक ताच्या पोता आयका तुमी देवा बापा सर्गींत हांव तो मार्काचो शुभ वर्तमान आवसवर 9:7 मार्क चॅप्टर 9:7 हें उतार म्हजें न्ही हें उतार बापाचें बापूस सांगता कितें सांगता आयका तितल्यार एक कुपान तांचेर दांपण घालें आनी कुपान तावन एक ताळो ताळो आयकलो आयकलो हो म्हजो मोगाचो पूत हो म्हजो मोगाचो पूत ताका तुमी आयका पळया न्ही कितें म्हणालो हो म्हजो मोगाचो पूत ताका तुमी आयका मोगाचो पूत तांकां तुमी आयका तांकां तुमी आयका सांतांक तुमी आयका शांतीनेक तुमी आयका संवसारी पदवेदारांक तुमी आयका नाका ताका देखून हांवें तें कांतार केलां कुपान तांचेर दांपान घालें बापान तांकां आयकाशें केलें
कोपान तांचेर दांपान घाले बापान तांकां आयकाशें केलें मोगाचो पोतो ताकाच आयका रे कितें सांगता तेंच करा रे मोगाचो पोतो ताकाच आयका रे कितें सांगता तेंच करा रे ताका आयका देखून जेजू म्हणटा म्हजे बोकरे म्हजो तळो आयकातात हांव तांकां वळखतां आणि त्या तळो तो तुका वळखता वय की न्ही आता तुम्ही काम करच्या जाग्यार कोणाक तुम्ही आयकतात कोणाचे तुम्ही आयकतात ते तुका वळखतात की ना बऱ्यान वळखतात की ना बऱ्या भाशेन वळखतात की ना मागीर आनी हांगा जेजू म्हणटा कोण म्हाका आयकता तांकां हांव वळखता जेजू तुका वळखता गी म्हण तुकाच तुम्ही सर कोणेय वळखले कांय फरक पडना भाव भयणी फादर जेरी कितले फॉलोवर्स आसात इतले लायक्स आसात कांय फरक पडना मिलियनी कोटी गटले लायक्स आसूं दी या फॉलोवर्स आसूं दी कांयच फरक पडना तो तुका वळखता गी म्हणलें सवाल कोण तुम्ही कोणी म्हाका वळखनातल्यार कांयच फरक पडना पूण जेजू म्हाका वळखला तर फरक पडटा त्या दाळा जेजू म्हणटा ओ म्हजो पूत ओ म्हजो मोगाचो पूत ओ म्हाका मानवाला मत्तेवाच्या वांजेलांत वचो 3:17 मॅथ्यू चॅप्टर 3:17 आज तुवें आनी हांवें मानवाचे ताका आनी ताणें तुका आनी म्हाका आमकां वळखासे आनी त्या दाळा आमी ताज्या हिणाच आसा आनी तो तुका सरयता आनी तो तुका ददोशी करता ऐका आनी तेद्वा आकाशातावन एक ताळो हे पर्याय एक ताळो हे परी आयकलो हो म्हजो पूत ओ म्हजो पूत म्हाका चड मोगासो म्हाका चड मोगासो तो म्हाका मानवला जेन्ना जेजू तुका वळखता तूं जाता जेजूक मोगासो जेजू तो म्हजो जेजू हांव तुजो जेजू मोगासो जेजू तो म्हजो जेजू तो म्हजो जेजू हांव तुजो जेजू मोगासो जेजू तो आमी ताका जदो मोगाचे जेन्ना तूं ताका मानवालाय जेन्ना तूं ताका आयकताय जेन्ना तूं ताचें मानवाताय या स्विकार करताय देखून आज ताजें उतार स्विकार करचें गरजेचें भाव कितल्यो अशी कोणी आयकून आमी ताजें उतार स्विकार करिना जाल्यार तुका आनी म्हाका आमकां ताजे सो एकवट ना संबंद ना मात्र न्ही ताजो मोग तुका केदींकच मेळचो ना हांव तांकां वळखतां आनी ते म्हज्या फाटल्यान येतात आनी म्हाका वळखतात जाल्यार ते म्हज्या फाटल्यान येतात म्हाका वळखनातले ते हेरा फाटल्यान वेतात तरी हांव कोणा फाटल्यान वेता जेजूक वळखले संस्था वळखले धर्म वळखले वडिलांक वळखले सभेक वळखले सेवकाक वळखले आज कितले फावटी हांवें तुमकां सांगलां तुमचे मुखार पवित्र पुस्तक आसा तुमचे मुखार सेवक आसा तुमचे मुखार संस्था आसा तुमचे मुखार जेजू आसा कोणाचो पटलाव तूं करताय सेवक असो गी या पवित्र पुस्तकाचो मात्र गी या एका संस्थेचो सांदो जावन संस्थो मात्र गी या जेजूचो जेजू खंयच्याय संस्थेचो स्थापक न्ही जेजू खंयच्याय संस्थेचो स्थापक जाल्यार तो देव न्ही कित्याक देव खंयचे संस्थे खंयचे धर्म खंयचे सभा खंयचे संघ घडिना पूण देव कशी व्हरता सर्वांनी सगळ्यांनी ताका वळखा जाय ताका वळखुया ताका जाणा जावया मोगताचो करुया ताका मान करया ताका नामान करया महिमा ताची गावया ताका वळखुया ताका जाणा जावया मोगताचो करुया ताका मान करया ताका नामान करया महिमा ता येन्सु जावन सा तुका आनी म्हाका आमकां बसयलेलें आसा स्नेक जिवीत जुवांसो वांजेला वस्वर 17:3
जो संवंजेला वस्व 17 वळतीन हें जावन आसा तुजें आनी म्हजें आमचें सस्नीक जिवीत बापाक वळखोवचें आनी ताणें धडलेल्या ताच्या पुताक वळखोवचें म्हणटा ऐका ते सासनीक जिवीत तें हें सासनीक जिवीत तुका आनी म्हाका आमकां बसयलेलें तें जिवीत हें तुका एकल्याक तुका एकल्याक खऱ्या देवाक खऱ्या आनी सादेवाक आनी तुवें आनी पाठयलेल्या तुवें धाडलेल्या पाठयलेल्या जेसू क्रिस्ताक वळखोवचें वळखोवचें आज आमी सगळो संवसार वळखत हांव धर्म वळखत हांव संस्थे वळखत हांव वडिलांक वळखत हांव अकथाक अंकथाक वळखत हांव कांय फरक पडना हांव आनी तूं खऱ्यांनी सुम्या सोडवंदाराक वळखत हांव गे म्हणलें सवाल आनी ताका आमी वळखत हांव जाल्यार म्हजे बोकरे म्हज्या फाटल्यान येतात तेका 27 वर्सां ताणें सांगलें घट्ट सांगलें तो कोणाचें आयकना तुमी कितले पटी म्हळ्यार म्हाका कांय फरक पडना हांव कोणाक आयकतां आं म्हज्या जेजूक हांव आयकतां ताज्या फाटल्यान हांव आतां येता मात्र न्ही ताज्या फाटल्यानच हांव आसा ताज्या मुखल्यान न्ही फाटल्यान तो मुखल्यान वाट व्हरनूच वेता ताज्या फाटल्यान आमी ताजो पाटलाव करूनच वेता आनी ताका कितें आतां हांव तांकां सासनीक जिवीत दिता आहा ताज्या फाटल्यान गेल्ल्यांक आनी संवसारी मनशा फाटल्यान गेल्ल्यांक सिमिस्त्रीचें जिवीत तुमकां सासनीक जिवीत जाय की या सिमिस्त्र्यांत जिवीत जाय की म्हणल्यार तुमकां विचारा आज साबार जाणांक संवसारांत जिवीत जाय सासनीक जिवीत नाका हांगासर आमी वावरचें तुवें आनी हांवें हांगा आयिल्ल्या हर एकल्यानी सासनीक जिवीत जोडिचें म्हण संवसारी जिविताक हांगा आमी मुखार दवरिना तो मनीस खंयच्याय जाग्यार आसूं दी संवसारांत तो जियेता कितें जल्माता जियेता आनी मरता जियेल्या जल्मल्या जियेल्या दीस रात वावुरल्या संवसार सांडून वेतेल्या एक दे जल्मल्या जियेल्या दीस रात वावुरल्या संवसार सांडून वेतेल्या सकडांक सांडून वेतेल्या सक्कड सांडून वेतेल्या तें घट्ट धरनाकात नास जावन वेचें हांगा म्हजो पाटलाव करतल्यांक जेजू कितें बसयता हांव तांकां सासनीक जिवीत दिता सासनीक जिवीत दिता देखून हांगासर तुमकां सासनीक जिविताक संबंद जाल्लें सगळें वडोवली आमी आयकलें न्ही गी पेद्रून कितें म्हळें सोम्या कोण आसरशी आमी वचोन तुजे कडेन आसात उतरां वाचती वळ जो आसा वंजेर अवस्वर 6 वळ 7 आनी 8 जॉन 6:68 पेद्रून कितें म्हळें जेजूक जॉन 6:68 सिमोन पेद्रून ताका जाप सिमोन दिली पेद्रून ताका जाप दिली सोम्या सोम्या आमी कोण आसरशी आमी कोण वचूं आसरशी वचूं तुजे लागीं आसात उतरां सासनीक जिविताची संवसारी जिवीत जाय जाल्यार संवसारी मनशा आसरशी वचा आज जायत्यांक सासनीक जिवीत नाका सासनीक जिविताची कांयच तांकां गरज पडना कोण रेशन दिता कोण मुस्तूर दिता कोण खावंक दिता कोण जेवंक दिता कोण घरां बांदूंक दिता कोण आमकां इल्लो जागो दिता हें सोदून आसात तुमी ते सासनीक जिवीत गी ते सासनीक जिवीत गी देखून संवसारी मनशांक संवसारांत वावुरतल्यांक आनी हांगा वावुरतल्यांक आसचो फरक वो तुमकां बरें दिसचें ना पूण ते सासनीक जिवीत न्ही ते तात्कालीक क्षणीक जिवीत वो संवसारांत ताच्यो वंदोन्यो जो हांचे पयलें पत्र वचो 2 वळ 15 ते 17 सांगता वो संवसार अंतरतल्यो संवसाराच्यो वंदोन्यो अंतरतल्यो मात न्ही दोळ्यांची पुसलावणी कितें आसा सगळी अंतरतली ऐका 1 John chapter 2 verse 15 to 17 ह्या संवसाराक देखून ह्या संवसाराक आनी तांतू आसलेल्या वस्तूंक तुमी त्या बोलानाकात वस्तूंक तुमी बोलानाकात जो कोण संवसाराचो मोग कोण ह्या करता संवसाराचो मोग करता ताचे थंय ताचे थंय बापाचो मोग ना ना बापाचो मोग ना देखून जेजूचोय मोग ना तो जेजूचो पाटलावी करिना संवसारांत असलेले संवसारांत सगळे असलेले सक्कड म्हणजे रक्ता मासाच्यो रक्ता वंदोवण्यो मासाच्यो वंदोन्यो दोळ्यांची दोळ्यांची पुसलावणी पुसलावणी तशेंच तशेंच जीवनाची पोकळ दवलत जिवाची पोकळ दवलात हे सगळे बापा तावन हे न्हय बापा ताव नाही बगार संवसारात तावन आयिल्ले संवसारात आयिल्ले संवसार ओ संसार आनी ताच्यो आणि ताचे वंदोवण्यो सर वंदोन्यो अंतरतात अंतरतात पूण देवाची कुशी करता तो सदां काळ बाळटा देखून संवसारान तुका हाडला देवान खाली हांगा जल्मून वट जावन खावन जेवन पिवन मातावरो जावन मरोंक न्ही वयगी वचो उद्देश की तुजो आनी म्हजो आमचो संवसारांत आयिल्लो आज ह्या उद्देशा खातीर सरकार काम करता ह्या उद्देशा खातीर समाज सेवा काम करतात ह्या उद्देशा खातीर थोडे ह्या जाग म्हणल्यार ते वावुरतात पूण ससनाच्या जिविता खातीर वावुरचे कितले जाण आसात
आज समाजसेवा म्हणून हांव ताका बदविरोध नाही, पूण ते मात्र गरजेचे न्ही, हें सड गरजेचें. ससनाच्या जिविताची वाट तांकां दाखोवन दिवचें गरजेचें भाव भयणी. घरां कोणेय बांदून दिवेत, जागे तुमी उदारपणी दिवेत. जागो दिल्ले आसतना ताजो आत्मो बचाव जालो गी. घर बांदून दिल्ले आसतना ताजो आत्मो बचाव जालो गी. ताका इल्लें खावंक दिलें, जेवंक दिलें, न्हेसोंक दिलें, ताजो आत्मो बचाव जालो गी. जेजूच्या एकवटान हाडून ताका जिवीत दियाने. हांगासर आयिल्ल्या तुमकां कितें मेळटा? कितें मेळटा? जिवीत मेळटा. एका दिसाचें म्हूण, एका हप्त्याचें गी, एका म्हयन्याचें गी, एका म्हयन्याचें रेशन दिवन धाडटांक गी आमी तुमकां. सदां काळ उरचें, सदां काळ बळचें जिवीत. आनी तेंचो जेजू बसयता. म्हज्या फाटल्यान येतेल्यांक हांव तांकां सासणीक जिवीत दिता सासणीक जिवीत दिता, आनी ते केदींच नाश जावचे नात. ताज्या फाटल्यान वेतले, ताका सत मानतले, केदींकच नाश जावचे नात. कूट नाश जावं पुरो, पिढे वरवीं कूट नाश जावं पुरो, तुज्या हंकारा वरवीं कूट नाश जावं पुरो, ह्या खंयच्याय दुस्माना वरवीं. पूण ताजो पाटलाव केल्ल्यांक, ताजो मोग केल्ल्यांक ससनाचें जिवीत. देखीक हांवें सांगलां, जीव न्ही, जीव सगळ्यांच्या कुडींत आसा हांगा. आनी सकट तुमी जीव वाचोवंक, जीव उरोवंक पळयतात. हांगासर आमी जीव उरोवंक पळयना, जिवीत तुमकां जोड दिवंक पळयता. तुमच्या कुडींत जीव आसता पर्यंत तुमी जिवीत जोडयेत. जीव भायर गेल्ल्या उपरांत जिवीत जोडूंक जायना. देखून ताणें सांगलें, जीव आसतना मात्र आमी सोम्याक वळखून, सोम्याक आपणावन ताजे तावन जिवीत जोडयेत. मेल्ल्या उपरांत कितले ससना सुशे मागा, कितली मिसां दिया, कितलेय तुमी कळ्ळें हाजेर बँडाचेर पुरसांवाचेर वरां कांय जायना. म्हाका कालच अशें ध्यानार आसतना जेजून म्हज्या मतीक घालें, मेल्ल्या मनशाक मनीस मेल्ल्या उपरांत तुमची दिश्ट खंय आसता सांगा? मनीस मेला, कोणी तुमच्या कुटुंबांत मेला, तुजी म्हजी आमची दिश्ट खंय आसता? त्या मेल्ल्या मोड्याचेर आसता वय मू. पूण तो मनीस त्या मोड्यांत आसाय. देखून म्हाका दाखोवन दिलां, थंय तो ना. हांवें केदाळ वयर पळोवचें. वय गिनिंगी पळय, चिंत पळय, मेल्ल्या गडये तावन हरयकल्याचे दोळे थंयच. हांवें खाल थोड्यांचे हे स्टेटसार पळयले मरणाचे फोटो. आसा तो थंय. त्या मोड्यांत जीव आसा, त्या मोड्यांत जिवीत आसा, त्या मोड्यांत मोग या कितें म्हणलें आसा, काही ना. पूण जीव आसतना आमी दिश्ट घालताय, जीव आसतना आमी एक हांसो दिताय. हें गरजेचें. जिवीत जोडल्यार दितात, जिवीत नातल्यार दिनात. कित्याक समजना भाव भयणी. मेल्ल्या उपरांत कांय ना. तुवें दिश्ट घाल्या रे, एक दिश्ट घालूंक येता, ते कळली दिश्ट कांय ना. कित्याक त्या मनशान दोळे धांपल्यात. कोण आयला म्हूण ताका, तिका कोणी कितें दिलां म्हणून तिका. देखून तूं हो म्हातारो सरबेला म्हणलो फ्रांसीस म्हज्या कॉन्टॅक्टर आसा, सदां हांवें म्हाका मेसेज धाडटा. आनी ताजेर ताणें नटन केल्ले 2 आमच्या दायजे वडल्यार ताणें म्हाका काल विडियो धाडले. आनी तो म्हणटा, निमाणे ताणें म्हणचें, हळे हांव जीव आसतना कितें दिवंक आसा जाल्यार म्हाका तुमी हांव जीव आसतना दिया, कितें सांगूंक आसा जाल्यार म्हज्या विशयांत हांव जीव आसतना सांगा. मेल्ल्या उपरांत तुमी कांय सांगल्यार म्हाका दिसना, म्हाका आयकना म्हणटा तो. वय गी न्ही. तुमी जीव उरोवंक पळयतात भाव भयणीनो. हांगासर आमी जिवीत जोडून दिवंक पळयता. आनी जिवीत कोणाक? ताका सत मानतल्याक, ताका आयकतल्याक, ताजो पाटलाव करतल्याक, ताजो मोग करतल्याक. तो सासणाचें जिवीत बसयता, एका घडयेचें जिवीत न्ही. देखून हांवें तुमकां कंतार केलां, जिवीत दिलाय जेजो, जिवीत दिलाय उदारपणान तुवें जिवीत दिलाय, जिवीत दिलाय जेजो, जिवीत दिलाय उदारपण. देखून आज हे म्हाका ध्यानार जेजून दाखोवन दिल्या उपरांत आतां उक्त्यान हांव सांगता, कोणी मेल्या उपरांत तांच्या खातीर मागोवंक म्हाका आपयनाकात. हांव मागना, मागोवंक येना. जीव आसतना तुमच्या खातीर मागोवंक जाय जाल्यार सांगा, खंडीत तुमकां सांगा, आतां घेवन हांव मागता. ह्या फुडें कोणी तो जावं दी, कितलोय मोगाचो जावं दी, मेला तर ताच्या खातीर मागोवंक म्हाका आपयनाकात. मेल्ल्या उपरांत
बदलाक जीव आसतना येया देवाचें उतर आयकून जिवीत जोडा. आनी तें जिवीत कितें जावन आसा? हांव तांकां सासणेक जिवीत दितां सासणीक जिवीत दिता, आनी ते केदींच नाश जावचे ना. केदींच नाश जावचे नात. ससनाच्या ससनाक सर्गींच्या राजांत त्या सुखाक देखून हांवें सांगलां न्ही, राज सर्गींचे देवा बाप्पाचे पोरजोळीत ते सोबीत मोतयाचे तयार केला आमकां देवान मोगान ते शाश्वत ते आमचे बेडार सर्वांचे. या तुमी वेसून काडल्यान भोगा तुमी संतोष म्हज्या भुरग्यान तयार केला तुमकां वर्त्या संतोषान अधीन दिला तुमच्या वर्ताच्या मोगान. आनी मुखार म्हज्या हातांतले तांकां वोण काडूंक कोणा वरवीं जावचें ना. हे बडी आमकांच आमी ताका समर्पीत केल्यार, आमी ताजी आस्त जाल्यार, ताजी गिरेस्काय जाल्यार म्हज्या हातांतले तांकां वोण काडूंक तांकां ओडून व्हरूंक या काडूंक कोणाय वरवीं जावचें ना. कोणें सांगलां? कोणें सांगलां? तरी कित्याक गळाई? कित्याक तडव तुमकांच आमी कोणाच्या हातान घाला? कोणूच तुमकां वोण व्हरूंक शकना. संवसारच्यो रिती रिवाज्यो कायदे कानूना खंयचेच कांयच तुका ताजे तावन वोण व्हरूंक शकना. देखून हांवें म्हाकाच म्हज्या जेजूच्या हातान घाला. ताजे तावन वोण व्हरूंक शकना. ना धर्म, ना जात, ना कोणी संस्थो, ना खंयचीय सकत ह्या संवसारांत विंगड करूंक शकची ना. कोण तो म्हाका जेजूच्या मोगातान वेगळो करूंक शकतलो सांग तो म्हाका. कोण तो तुका जेजूच्या मोगातान वेगळो करूंक शकतलो सांग तो म्हाका. कोण तो तुका जेजूच्या मोगातान वेगळो करूंक शकतलो. जेजू भास दिता म्हजें तावन तुमी ताका कमीट म्हणटा. कमीट म्हळ्यार समर्पीत. संपूर्ण ताका तुमी समर्पीत जाल्यार तर जेजू म्हणटा म्हज्या हातांतले म्हज्या हातांतले तांकां वोण काडूंक तांकां ओडून काडूंक ओडून व्हरूंक कोणाय वरवीं जावचें ना. कोणाय वरी जावचें ना. म्हाका वण वेला गे 27 वर्सां हांव कोणाच्या हातान पडलां. वण वेलाय वण व्हरूंक तो सोदताय. तुमी वण व्हरतना म्हाका तो वयर व्हरता. ही म्हजी आस्त, ही तुमची आस्त न्ही. कोणाच्यानी वण व्हरूंक जावचें ना. तांकां म्हज्या आदीन केल्लो म्हजो बाप सक्तां प्रास व्हरतो. कित्याक बापान दिला, बापान ओपून दिला जेजूच्या हातांत. देखून हांवें सांगलां बापान म्हजो मोग केला, जेजून म्हजो मोग केला, बापान म्हाका जीव दिला, जेजून म्हजो मोग केला. बापान दिल्लो तो जीव जेजूच्या हातान समर्पीत केला आनी जेजून तो स्विकार केला. देखून जेजू म्हजो मोग करता. हांव ताची आस्त, हांव ताची ग्रेस्काय. आनी कोणाक हें भोगलां देखून बेस्टन्स न्ही तें कांतार वडवी काय ग्रेस्त काय म्हाका सर कित्याक जाय सोमी म्हजें वर्तें दायज ताका खंयचें सरी जाय. वडवी काय ग्रेस्त काय म्हाका सर कित्याक जाय सोमी म्हजें वर्तें दायज. पळया न्ही अशें जाय जे तुमची खात्री भावार्थाची, विश्वासपणाची, समर्पणाची. ना कोणूच मदें येवंकूच ना. आयल्या खात्री मदें आयिल्ल्या बरी. तुजे मदें आनी सोम्या मदें कोणी आयल्यार खात्री मदें आयिल्ल्या बरी. कितें जाता खात्री मदें आयिल्लें? बापान ताच्या अधीन दिला देखून कोणूच. आनी बापाच्या हातांत हांव तांकां वोण व्हरूंक कोणाच्यानच जावचें ना. पुता तो आनी कोणाच्यानी वोण व्हरूंक जावचें ना. बापान सांबाळूंक दिला जेजूक. देखून जेजून स्विकार केला. बापा तवनी वोण व्हरूंक कोणाय वरवीं जावचें ना. कित्याक? हांव आनी बाप एकच. कित्याक? कित्याक? कोण आनी कोण एकच? जेजू आनी बाप ते दोग न्ही, ते एकच. बापाची संपूर्णता आमी वचता कोलोसेकारां पयल्या पत्रां वचपा 1:19. Colossians chapter 1 and verse 19.
देवाची खुशी अशी झाली बापाची खुशी अशी जाऊन आसली की ताचे थंय जेजू ते मात्र आपणाची सगळी आपणाची संपूर्णता म्हळ्यार बापाची सगळी संपूर्णता बिडार करून आसची. ऐकातात गी हे सत मानून घेतल्यार तुमकां कोणाचीच गरज ना भाव भयणी जेजू एकल्याचे शिवाय. हे सत तुम्ही जर तर मानून घेतात तुका या म्हाका संवसारांत असल्या कोणाचीच गरज ना. कितें म्हणटा देवाचे उतार ताचे थंय ताचे ते म्हळ्यार जेजू थंय आपणाची सगळी संपूर्णता सगळी संपूर्णता बिडार करून आसची. देखून बाप आणि पूत एकच म्हळ्यार अर्थ वो. बापाची संपूर्णता पुता ते म्हणजे ते कोणा ते जेजू ते साक्षात बिडार करून आसा. कोलोसांकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 2:9 Colossians chapter 2 verse 9. कित्याक ताचे थंय मात जेजू ते मात्र नाही आणि कोणा ते देखून आयच्या मागीर आयच्या वय दुसऱ्या वचपांत आमकां आयको मेळटलें. जेजू भोंवतणी सर जाणांक आसलो लोक, जेजू भोंवतणी सर वेळा काळ आसलो लोक, जेजू भोंवतणी सर आंजो देवदूत सांता भक्त आनी कोण तुमचे आसले पळय तुमचे आसात पळय तुमचे ते सक्कट ताचे भोंवतणी तुमकां कळटलें. तुमकां इल्लें तरी चिंताप आसा जाल्यार मनीस जावन तुमी जल्मोन इल्ली तरी बुदवंत काय या तुमकां काले म्हणटात बूद आसा जाल्यार तुमकां आज बेगीन कळटलें. आयच्या दुसऱ्या वचपान कितें तें बापाने वाचती वळ Colossians 2 verse 9. कित्याक ताचे थंय मात ताचे ते मात्र सगळी दैविक सगळी संपूर्णता दैविक संपूर्णता साक्षात तरान बिडार करता. कोणा थंय मरये थंय आसा गी मरये थंय आसा जाल्यार उतार काडणी म्हाका. जुजे थंय जाकारी थंय एलिझाबेथ थंय या जुआंव थंय जुआंव बाप्तिस्ट जुआंव सवांजेला वस्वर 1:9 सांगता न्ही. जुआंव सवांजेला वस्वर 1 7 ऐका संवसाराक उजवाड येवचो आसलो उजवाड तो न्हय आसलो म्हणटा. जुआंव बाप्तिस्ट उजवाड न्हय. ऐका देवान धाडलो एक मनीस आसलो देवान धाडलो एक मनीस आसलो ताचे नाव जुआंव. ताचें नांव जुआंव बाप्तिस्त. हो मनीस हो मनीस साक्ष दिवंक आयिल्लो साक्ष दिवंक म्हणून आयिल्लो आपणा मारिफात आपणा मारिपात सोमेस्त आनी समेस्त आनी सत मनशाक उजवाडा विशान ऐका जुआंव बाप्तिस्त उजवाडा विशांत साक्ष दिवंक म्हणून तो साक्ष आयिल्लो. दिवंक म्हणून आयिल्लो. उजवाड तो नाही आसलो उजवाड उजवाड जुआंव बाप्तिस्त उजवाड जुआंव बाप्तिस्त पवित्र आत्मो जुआंव बाप्तिस्त दैविक मोग जुआंव बाप्तिस्त देव नाही. उजवाड तो नाही आसलो भाव बहिण बदलाक उजवाडा विशान साक्ष दिवंक म्हूण मात्र तो आयिल्लो. उजवाड कोण जावन आसा उजवाड आयला संसाराचो उजवाड आयला. जेजू आयला सडवंदा जेजू आयला. हल्लेलुया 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 गीत गावया. आयच्या दुसऱ्या वचपान तुका हांगा आसल्या जीव आशिल्ल्यांक आनी इल्लें हांवें सांगचें समजतल्यांक कळटलें मेल्ल्या सांता सांतिनीक मानाची गरज ना. मेल्ल्या कोणाकच तुज्या म्हज्या आमच्या मानाची गरज ना. जीव आशिल्ल्यांक तुज्या आनी म्हज्या मानाची गरज आसा. मेल्ल्यांक साल्वार जाल्ल्यांक कोण मान करता तांकां मान सन्मान तांकां महिमा थंयसर खंयसर आनी तुजो मान आनी महिमा तांकां गरज ना. आज आमी जेजूक दिवचो मान महिमा सन्मान काण कोणाक तो फावो न्हय तांकां दिवन आज आमी अशें जिवन आसा. देखून आज आमकां जिवीत ना. सांगूंक धैर्य मेळटा मात्र आनी म्हाका हांगा पवित्र आत्मो हालोवन सांगूंक सांगता. तुमी चिंता सरकार मागीर तुमकां आयको मेळटा. आयच्या दुसऱ्या वचप तिका वाचून काड रेवलेशन चॅप्टर 7 आनी वळू 9 to 17 पर्यंत. हें जातस वयर कितें बरयलां लेख मीत ना तितलो लोका समोर. सारकें ऐका हें म्हजें उतार न्ही देवाचें उतार. रेवलेशन म्हळ्यार उगडापणच्या बुकांत आनी अवस्वर 7 वळ 9 to 17 पर्यंत. वयर कितें बरयलां लेख मीत ना तितलो लोका समोर. कितले
लेख मीत ना तितलो लोका हा तुम्ही सतमानचे सांत कितले जाण आसात तुवें आनी हांवें ह्या संवसारी मनशांनी सतमानचे सांत कितले जाण आसात थोड्यांक तुमकां आसूं बरो 7, 8, 12, 20 वयमू हांगा कितें बरयलां तर ते सांत न्ही गी ते भाग्यवंत न्ही गी ते देवदूत न्ही गी ते आंज न्ही गी ते देवाच्या महिमेन भागीदार जाल्ले न्ही गी तांची वळख तुमकां आसाय आसची गरज आसाय ते कित्याक थंय पावल्यात हे सांत सांतिन्यो हे भाग्यवंत थंय कित्याक पावल्यात कोणाची वळख आसल्या वरवीं न्ही तुजे बरी म्हजे बरी खंयच्याय संवसारी मनशाची वळख दवन ते सर्गाक पावोंक नात ती जेजूची वळख दवन ते सर्गाक पावल्यात तुवें थंय पावायचें जाल्यार सांतांची वळख तुका आनी म्हाका आमकां नाका जेजूची वळख तुका आनी म्हाका आमकां आज निर्णय तुमच्या हातांत आसा हांव सांतां विरोध म्हणची ते नाका तुमकां सत्य दाखोवन दिवचें वाट दाखोवन दिवची ते थंयसर आसात लेख मीत नातलो लोकां जोम्यांत तेय आसात आनी आमी थोड्यांक मात सांत म्हणून येवन हांगा तांचे कालें म्हाज्यो करंगी फोटो दवरंगी तांकां करनासा हांव तांकां कांय फरक पडना भावा भयणीनो पण तशें करता जाल्यार तुमकां फरक पडटा ते थंयसर पावल्यात मागीर तुमकां आयको मेळटलें शेळयेच्या रक्तांत नितळ जावन आनी हांवें आनी तुवें आमी थंयसर पावच जाल्यार आमी नितळ जायचे न्ही सांतांच्या रक्ता वरवीं शेळयेच्या रक्ता वरवीं समजता कित्याक आज म्हाका पवित्र एकदम हालोवन सांगूंक सांगता ना जाल्यार बदलावान येना भाव भयणीनो हें आज ही शिकोवन सगळ्या संवसारार उक्त्यान प्रसार जावं दी आनी ही सतां कळीत जावं दी ताचो परिणाम म्हजेर कितेंय आसूं न्ही म्हाका भिरांत ना कित्याक म्हळ्यार हें सत लेख मीत ना तितलो लोकांचो जमो कितें करता तांकां हे सतस कोणायच्यानी मेजूंक सांग कोणायच्यानी मेजूंक जायना आनी तुमी हांगा मेजून दवरल्या थोड्यांक आनी मेजार दवरलां मेजून दवरलां मात्र न्ही मेजार दवरलां कोणायच्यानी मेजूंक जायना तितलो व्हड एक लोकांसमो हांवें देखलो जोमो लोकांचो जोमो हांवें देखलो तांतू आतां आयका तांतू सर्व देशा भासांचो खंयचो धर्म आसा गी सांगा खंयच्या धर्मा विशयांत उल्लेख केला गी ना बदलाक सर देशांचो भासांचो आनी जाती कातीचो तुका म्हाका आमकां मात्र गी हो जागो संवसारांत म्हजो जागो सिक्वेरा कंपाऊंड मिनेजस कंपाऊंड पिंटो कंपाऊंड थंय तुका आनी म्हाका आमचो म्हणलो गी कित्याक समजना भाव भयणीनो तो जागो जाती खातीर न्ही खंयच्या धर्मा खातीर न्ही खंयच्या पंगडा खातीर संस्था खातीर न्ही तो ताच्या परजे खातीर ताच्या भुरग्यां खातीर ताका वळख काडल्या ताच्या हिणांतल्या शेळयां खातीर बकऱ्यां खातीर ताचो पाटलाव केल्ल्या हांवें सांगलें न्ही गी जेचो पाटलाव केल्ल्या खातीर सस्नाचें जिवीत तो जागो तांकां सो जाती खातीरचो धर्माचो ना सॉरी तांतू स देशा भासांचो आनी जाती कातीचो लोक आसलो तो लोक दोवे न्हेसोन आनी आपल्या हातांनी कजरा ताळे घेवन धवे न्हेसल्लो पुर आरबी बोशा धवे न्हेसले पुर आरबी न्ही गे ओ पाद्री सॉरी ह्या नेण्ट्या भुरग्याक सियान नाका दोवे न्हेसोन हांगा हाडले वयमू पवित्र प्रसाद घेवंक येताना दोवे न्हेसोन तुमी पयल्या कुंभाराची मुस्ताकी घालून येता वयमू वखाल रस्पार येताना दोवे न्हेसोन येता वयमू मोरनाच्या हाका मातये पावच्या बदला पेटीचे दांगणे दांगच्या पयले तोंडार धवो तुवालो घालतात वयमू मेल्ल्या मोड्याक धव्या वस्तुरान न्हेसयतात वयमू ह्या गुटला येता वयमू अर्थ कितें ते मागीर आयको मेळटलें धवे न्हेसल्लो लोक धवे म्हळ्यार इसायाच्या बुकांत वचवर 1:18 सांगता तुमची पातकां रक्तवर्णाची तुमची पातकां तांबडी आसल्यार ती धवी जातली म्हणटा ऐका येया उलोवन पळोवया म्हणटा सर्वेस्पर तुमची पातकां तांबडी आसल्यार ती हिमा परी धवी जातली पातकां तांबडी
पूण पातका नितळ जाल्या उपरांत तुजी मुस्तायकी धवी. ही बरी धवी जातली ती रक्तवर्णाची असल्यारी रक्त वर्णाची म्हळ्यार पातकांक आदान आदान तुजी कितें म्हळ्यार सगळी जिनीत रक्त वर्णाची जाल्यार ती कापसा बरी धवी जातली. कापसा बरी धवी हिमा बरी धवी. अर्थ कितें भाव भयणीनो? हांवें सांगला वेता वेता काळोख जालो पावले गोड्या माथ्यार. वेता वेता काळोख जालो पावले गोड्या माथ्यार. थंयस जेजू रुपांतर जालो वेडो घालो कुपान. थंयस जेजू रुपांतर जालो वेडो घालो. हांग वस्तरू जळजळीत सगळो जागो परजळीत. हांग वस्तरू जळजळीत सगळो जागो परजळीत. धोवें जाले नेसन ताचे धोवें जाले नेसन ताचे. धवी नेसन म्हळ्यार चिंते नाकात तुमी. ताका अर्थ आसा बेगीन तुमकां कळटलें. खेळदाळा आमी धवी नेसन न्हेसता न्ही संवसारांत. वेगी ऐका मुखार. तो लोक धवे न्हेसोन आनी आपल्या हातान एकाच राताळे घेवन शियासना आनी शेळये समोर उबो आसलो. कोण आमकां उबो आसलो? सरगार सगळो लोक आसा जमो सकट. तुमी पळय हांगा सलाम करचे, तुमी पळय हांगा मान करचे, तुमी पळय हांगा पुरसावार व्हरचे. सांत सांतीन सयत सर्गीच्या राजांत कोणा मुखार आसात? कसली नेसोन नेसोन आसात? हातान कितें घेवन आसात आनी कितें करनासात? ऐका मुखार. शेळये समोर उबो आसलो. शेळये समोर. शेळये समोर ही शेळी कोण? शेळये समोर उबे आसात सक्कड. आणि त्या शेळये मुखार आमी उबे आसच्या बदलाक कोण शेळये मुखार उबे आसात तांच्या फाटल्यान आमी उबे रावन शेळयेक मान करच्या बदलाक शेळयेक मान करतले तांकां आमी मान करनासा. पिशेपण. जागे भोंवून येतले तुमकां आतां 17 सोमार एकाडे मंगळार एकाडे बुधवार एकाडे जागे हप्त्याक एक एका जाग्यार भोंवून आसात न्ही तुमी. ही 17 तुमकां आज. तुमी कोणाक मान करूंक येतात, कोणाक महिमा दिवंक येतात. ते सकड त्या शेळये मुखार कितें करनासले? आनी व्हडल्या ताळ्यान बोब मान म्हणटाले. बोब मारताले. ते शेळये मुखार उबे रावन बोब मारताले. कितें म्हणून? तारण तारान शियासनार सिंहासनार बसलेल्या बसलेल्याक. आमच्या देवातावन हा तारान येता सिंहासनार बसलेल्या तावन न्ही सिंहासना मुखार त्या शेळयेक कोण जयकार करतात तांचे तावन. सूख आसा जाल्यार कोणी एक क्लो बेरोन म्हजी सूख दाखय आता ह्या उतरांत. तुका म्हाका आमकां तारान येता कोणा तावन? सिंहासनाचेर बसलेल्या आमच्या देवातावन आमच्या देवा तावन. तारण शेळये तावन. तारान तुका येता शेळये तावन. तुमकां तारान जाय जाल्यार त्या शेळयेक मान करा. आणि कोणती शेळी? जेजू ख्रिस्त मी देवाची ती शेळी. संसाराचे पाप काडून आमकां सोडलेले. जेजू ख्रिस्त मी देवाची ती शेळी. संसाराचे पाप काडून. तारान देवा तावन तारान शेळये तावन. शियासना भोवती मलगड्या आनी 4 जिव्या भोवती उबे असलेले सोमेस्त देवदूत शियासना समोर साष्टांग सरपडले. पळय देवदूती ताज्या भोंवतणी आसात. देवदूती साष्टांग पडटात. मालगड्या 4 जिव्या भोवती उबे आसले समेस्त देवदूत त्या सिंहासना समोर साष्टांग सरपडले. आनी देवाक आराधन कर म्हणाले. आणि दुतांक आराधन कर म्हणाले. देवाक आराधन कर आणि म्हणाले. सांता सांतिनेक आराधन कर म्हणाले. कोणाक आराधन? कित्याक समजना भाव म्हण कित्याक समजना. तांच्या सांगाता मेळून आमी कित्याक आराधन करूं नजो. देखून तांवें ती सगळी सीडी काडल्या. आंजा सोवे देवदूता सोवे गावया आमी गीत उल्हासाचे. आंजा सोवे देवदूता सोवे गावया आमी गीत. हांव तुमकां आज उक्त्यान सांगता सारकें चीत दिवन ऐका.
हांव देवाक आराधन करता हांकां सगळ्यांक सांगात घेवन आंजांक भाग्यवंतांक संता भक्तांक मालगड्यांक ह्या सिंहासना मुखार साश्टांग कोण पडोन आसात तांकां सगळ्यांक सांगाता घेवन सतान आनी आत्म्यान हांव बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचें आराधन करता. ही सूख तर तुमी सांगा, ही सूख वय तर तुमी सांगा. ते थंय आराधन करतात सत मानून घेवन हांगासर आमी धरणेर भुमीचेर सांगू नये. फिलिपिकारां पयल्या पत्रां मातसो 2 वळदा कितें म्हणटा, ह्या नांवा मुखार सरगार आसले दिंबेर पडटले, संवसारांत आसले दिंबेर पडटले, पाताळांत आसले दिंबेर पडटले म्हूण सांगू नये. ते थंयसर दिंबेर आसात कोणा मुखार, हांगासर आमी दिंबेर आसा कोणा मुखार, आनी पाताळांत आसल्यांनी दिंबेर आसूंक जाय कोणा मुखार. आतां एका फिलिपिकारां पयल्या पत्रां मातसो 2 वळदा आनी 11. अशें ताणें कुशी वेली अशें बापान कुशी वेली बागवाजय म्हूण बागवाजय फादर जेरीन कुशी वेली म्हणून चिंती नाका. म्हज्या बोल्सांतल्या काण हांवें कितेंच तुमकां दिवंक ना, भियेनाका, कांय ना म्हज्या बोल्सांत, तूं आलो एक सोडल्यार. बापान कुशी वेली बागवाजय म्हूण बागवाजय बागवाजय खालते जायचे म्हूण ह्या नावाक ह्या नावाक जेजू म्हणल्या नावाक हर एक दिंबी हर एक दिंबी सर्गी ऐकालेंगी ऐकालेंगी बागवाजय म्हूण ह्या नावाक हर एक दिंबी हर एक दिंबी सर्गी सगळी आशिल्ली संवसारी संवसारांत आशिल्ली आनी पाताळी पाताळी आशिल्ली. म्हळ्यार अर्थ कितें तुमकां दिसना ते सर पडल्यात आतां आयकोना तुमी हे मालगडे हे 24 मालगडे हे देवदूत कितें जाले त्या शेळये मुखार वय की न्ही. सत पळया ह्या नांवा मुखार सर पडटली, सरकार आशिल्ली ह्या नांवा मुखार सर पडटली, संवसारांत आशिल्ली ह्या नांवा मुखार सर पडटली. सत सोंपें स्पश्ट सुडाळ हर एकल्याक समजोवच्या सारकें. आनी हें समजनातल्यार आमी मनीस न्ही. आज अशें देवाक जेजू बापा पुता पवित्र आत्मा महिमा जातीच जाल्यार सर्गत संवसारांत देवन येता वैगिनी पळया. पूण तो देवन येवचो आमी आडे येयला कित्याक तुज्या स्तुतीच्या सिंहासनाचेर तो येवन बसता म्हणटा देवाचे. देवदूतांनी केल्ल्या स्तुतीच्या सिंहासनाचेर देव बसून आसता. देवाचें सिंहासन भांगाराचें न्ही, देवाचें सिंहासन तुजी आनी म्हजी स्तुती. देखून तो इसायासाच्या बुकान आमी वाचता आवस्वर 40 आनी 3 वळ 21 आयसाया 43 वर्स 21 कितें म्हणलें आयका. जी परसा हांवें म्हजे पसत रचल्या ती म्हजी स्तुती परगडटली. म्हजी स्तुती परगडटली. आसता पळया वैगिनीक पळया तुमी जाल्यार हें सत मानून घेवन पळया वैगिनी ताजी तुमी कितली स्तुती करतात तितले तुमी हळू जातात, सगळे तुमची कामां वेळार जातात. मात्र न्ही तुमची भलायकी कशी तुमी जोडून घेतात पळया ते तुमच्या हातांत आसा. पाटी हाच्या दुसऱ्या वाचपाक देवाक आराधन कन म्हणटले देवाक आराधन कन ते म्हणटले वयते आशिर्वाद आनी महिमा जाणवाय आनी उपकार स्तुती मान पदवी आनी बोळ आमच्या देवाक ससनाच्या ससनाक. पळया आनी हें सगळें ताचें तूं मानून घेताय तो दिता तुका. कितें तें आराधन कर म्हणाले वयते आशिर्वाद ताची महिमा ताची जाणवाय ताची उपकार स्तुती ताका मानी ताका पदवी ताका बोळी ताका आमच्या देवाक ससनाच्या ससनाक. एका घडयेक गी अयो आमकां अवकाश मेळटना आमी इल्लें तरी करया न्ही गी ताका मान करया ताका वळखोवया ताका जाणा जावया मोग ताजो करोया ताका मान करया ताका नामान करया महिमा ताची ताका वळखोवया ताका जाणा जावया मोग ताजो करोया ताका मान करया ताका नामान करया. पळया आनी देवाची उतर कशी आमकां वाट उक्ती करता आनी की चड मान करूंक आनी की चड महिमा दिवंक आनी की चड ताका वाखाणणी करूंक. आतां एका त्या दुवा अशें करतना ते दोवेन आसलेले कोण म्हणून मालगड्या मदलो एक लाका विचारता एका. तेदवा मालगड्या मदल्या एकल्यान म्हजे लागीं विचारलें दोवे दगले घाल आसात ते कोण, ते खंय तावन आयल्यात. पळया न्ही मालगड्या मदलो एकलो आकाच दिसता जुवा आमकां दिसता ते दोवेन आसलेले ते खंय तावन आयल्यात. हांवें जाप दिली
हांव नेणा हांव धन्य संवसारांत आसा सायबा तूं मालगोडो थंय सरकार आसाय तुका सगळें कळीत आसा हांव नेना पूण तूं जाणाय तेन्ना तोत्तू ताका जाप दिता कितें म्हणून तवळ ताणें म्हाका सांगलें ताणें सरकार आसलेल्यानच सत दाखोवन दिलें कितें तें तो व्हड आकांत उतरून संवसारांत आखांत उतरोन आयलेले म्हळ्यार आयलेले म्हळ्यार हेस ते हेच ते संवसारांत जिवन आसतना बावडटा खातीर आकांत बावडटा खातीर निंदा बावडटा खातीर हिंसा हे सगळे सोसून उतरोन आयिल्ले म्हणजे म्हळ्यार हेस ते हेच ते तांणी आपले दगले शेळयेच्या रक्तान धुल्यात आनी धवे केल्यात ते कशे दोळे जाल्यात कोणा वरवीं ते दोळे जाल्यात आज ते सर्गाक कशे पावल्यात शेळयेच्या रक्ता वरवीं तांकां दोन नितळ केला कोणचोय सांत तुका दोन नितळ करिना भावा भयणी तुका आनी म्हाका दोळे नेसाचय तर त्या शेळयेच्या रक्तांत तुवें आनी हांवें दोन नितळ जायचे त्या दाळ मात्र दोवी नेसन तुका आनी म्हाका आमकां संवसारांत तुज्या मोड्याचेर दोवी घाल्या री तुज्या तोंडाचेर दोवी घाल्या री तुका हांगा इगर्ज येतना दोवे नेसून आयल्या री तुज्या काजाराच्या रसपराक येतना नवे नेसल्या री कांय फरक पडना सरगार तुवें दोवी नेसा जाल्यार तुवें आनी हांवें शेळयेच्या रक्तांत नायजय ह्या शेळयेच्या रक्तान तुका आनी म्हाका आमकां दुयजय दोन नितळ जाल्ले ते देखून ताणें सांगलें रगात वारोण कुर्सार मोरून सडवंताने केली रगात वारोण कुर्सार मोरून सडवंताने केली आपरा सोसून पातकां बोगसून सुटका आमकां दिली आपरा सोसून पातकां बोगसून सुटका आमकां दिली जेजू क्रिस्तो देवाची ती शेळी संवसाराचे पाप काडून आमकां सोडयलेली जेजू क्रिस्तो मी देवाची ती शेळी संवसाराचे पाप काडून आनी अशें तुमकां दुलांतर मुखार कितें जाता देखूनच ते देवाच्या सिंहासना समोर उबे आसात देखून त्या दाळ मात्र मी सरकार देवाच्या सिंहासनाच्या मुखार उबे रावता दीस रात ताच्या मंदिरांत ताची सेवा आनी त्या दाळा दीस आनी रात ससनाच्या ससनाक थंयसर ताची आमी सेवा करूंक पावतल्या सिंहासनार बसून आसा तोच तांची जतन घेता आनी त्या दाळ ताची सेवा करतना तो तुजी म्हजी आमचें जतन घेता कांयच कितेंच तें उणें आसचें ना तांकां ह्या फुडा तान भूक लागची ना हांवें सांगलां तुमकां त्या हातून कितें न्ही राज सर्गीचे देवा बापाचे परजळीत ते तयार केला आमकां देवान मोगान ते शाश्वीत ते आमचे बेबिरांत ना सरगारा जार कंत दोकुना देवा मुख लज तुका बोगची ना ते सर्व हुजी पिडा शिडा येवची ना तुका वयल्या मळबार भूक तुका लागची ना ते वयल्या मळबार देवच कितें करता तांकां ह्या फुडा तान भूक लागची तान ना म्हणली आसची ना भूक म्हणली लागची ना सुर्याची किरणां वा दाव मारचो ना वतांत काम करची गरज पडची ना कशें हांगा पळय तुमकां आतां बसलां आनी वडो लेकले मागले न्ही दुसरे कडेन जाल्यार घाम पुसिचे हें पुसिचे तें पुसिचे न्ही हांगा सकाळीं 8 ते 4 वरां म्हणसर कांय पुसूंक ना मागीर सगळी रेती जाल्या उपरांत दर न्ही पुसूंक ना हांगा कळ्ळें जाल्यार थंय थान भूक लागची ना सुर्याची दाव दसची ना कित्याक सिंहासनार आसलेली शेळी तांचो राखणो जातली फळ्यांनी सिंहासनार आसलेली शेळी ताजी राखण जातली तेच तांकां जीव दितल्या उदकाचे जरीस अशी व्हरतली पळ्यांनी कोण व्हरता देखून त्या एका कंतरांत आसा न्ही जेजू तूं म्हजो राय जेजू तूं म्हाका जाय तुज्या मोगांत हांव जियेता तुवें रचलाय म्हाका तुवें पोसलाय म्हाका देखून संतोषां हांव रायांचो राय म्हजो जेजू दोनयांचो धनी सोमी जेजू रायांचो राय म्हजो जेजू
धनिया सोदनी सोमी जेजू शेळयांक पोसो गवळी जेजू भुरग्यांक राखसो राखणो जेजू भुरग्यांक राखसो हांगा तो तुका राखता जाल्यार हांगा पयलेंच सांगलां थंय पावल्या उपरांत दाव ना तान ना भूक ना सुर्याची दाव ना मात्र न्ही देवूच जातलो तुजो राखणो तिस तांकां जीव दितेल्या उदकाचे जरी सरशी व्हरतेली जीव दिता न्ही देव दिता कळली जर उदकाची जर जीव दिता तसले उदकाची जरी सरशी व्हरतली आणि देव तांच्या दोळ्यांतली दुकां पुसून काडतलो तुका नान ते रडोंक ना हांगा रडा सरगार रडण्या म्हणलें रुदान म्हणलं विळाप म्हणलें कांयच खंत बेजारा इरारे म्हणली तरी वेगळी या न्ही अरे ह्याच जाग्यार हें पुरो अवश्य तयार जालां तुमकां वसोंक नाका गे हां जाय म्हणून सांगतात आतां भितर बसून भायर येताना खंय दुखायलेलें वरा म्हाका हे मोतीक वराणे भाव भयणीनो देखीक हांवें सांगलें मेल्ल्या मनशाच्या मोड्याचेर तुमची दिश्ट कित्याक ना भावार्था न्हू आमची दिश्ट थंयसर तो थंय पावला गी म्हणलें ती थंय पावल्या गी म्हणलें सवाल कित्याक तुका म्हाका आमकां येना बदलाक हाका खंय व्हरतात सिमिस्त्रेक व्हरून दी या खंय मेडिकल हॉस्पिटलाक व्हरून दी या कोणाक खंय जाय थंय व्हरून दी आमकां कितें फरक पडला हांव सर्टिफिकेट करिना बेनाकात कित्याक तुमकां या गे बेजार आसा गे हां हो मेला हाका खंय व्हरचें म्हणून खंय व्हरनाल्यार हांव सुकोवन गी ताटो जावंक पुरो कुसोवन गी माती जावंक पुरो तुमी कांय बी येवची गरज ना कोणी तुमी लागीं येवची नात वय की न्ही सत की न्ही हांव थंय वेतांगी म्हणलें गरजेचें हांवें सांगलां सत्त ಮೇಲೆ ನನ್ನ ಹೆಂಡತಿ ಮಕ್ಕಳ ಗತಿ ಏನಾಗಬಹುದು ಎಂದು ಚಿಂತಿಸುವುದು ಬೇಡ ಸತ್ತ ಮೇಲೆ ನನ್ನ ಗತಿ ಏನಾಗುವುದೆಂದು ಚಿಂತಿಸು म्हणून सांगलां ना हा जमी नाही जाल्ल्या नाका जाल्ल्या कामांत हात घालता हांव गरज ना भाव थाकाय उतार आसा आकाश म्हजें सिंहासन धन म्हजी आनी त्या जेच्या पांयासानाचेर खंय जाल्यारय तुमकां पुरयेत कोणेंय कांय करूंक ना तें ताजें पांयासान ही पृथ्वी कोणाची ही भुमी कोणाची देखून हांव पयल्यान सांगता म्हाका खंय जाल्यार तुमकां खंय मोन आसा थंय म्हाका पुरा फरक पडना तुमकां खंय मोन आसा म्हाका फरक पडना हांगा फरक पडटा खंय आतां आयकलें न्ही गे थंयसर तान ना भूक ना आनी कितें ना सुर्याची धाव ना रडणें ना रुदान ना विळाप ना वय मू थंय वेचची तयाराय करया न्हय पोंडाक वेचची देखून हांवें जायते फावटी सांगलां उक्त्यान सांगलां आज सांगता सगळ्या संवसाराक कळोवन दे आमी दीस वेता वेता पोंडाक लागीं न्हय आमी दीस वेता वेता सर्गाक लागीं देखून आज तें चिंताप तुमचे थंय वाडे आनी सडे आनी तें करीचे जाल्यार आयच्या पयल्या वचपांत आमी आयकता देवाचें उतर तुका आनी म्हाका आमकां वाट दाखयता आयका आपोस्तलाची कृत्यां आनी आवस्वर 13 आनी वळू 40 आनी 3 तावन आयका 50 आनी 2 पर्यंत आणि सभा समतस जुदेवा भितरले आणि आयल्या वारस जुदेव धर्माक परतल्ल्या भितरले जायते जण पावला आणि बार्नबासाचो संगात धरून गेले जिविताची वाट उक्ती जाताना ह्या फुडां संवसाराची वाट नाका बार्नबासा सांगाता वेतात पावला सांगाता वेतात दुसरीच वाट जिविताची वाट तांकां उक्ती जाल्या तांच्या फाटल्यान गेले कित्याक पावला फाटल्यान गेले कित्याक जेजू फाटल्यान ते वचूंक नात सवाल उदेवंक पुरो तुमकां हे कित्याक बार्नबासा फाटल्यान गेले आनी पावला फाटल्यान गेले कोरिंथांना पयल्या पत्रांत आवस्वर 11 वळी 1 कितें सांगता कोरिंथांना पयल्या पत्रांत आवस्वर 11 वळी 1 हांव जेजूचो फाटलाव करता देखून तुमी म्हजो फाटलाव करा म्हणटा पावल आयका देखून जशें हांव क्रिस्ताचो पाटलाव करता जशें हांव क्रिस्ताचो फाटलाव करता तशें तुमी म्हजो पाटलाव करा देखून बार्नबासा फाटल्यान कित्याक गेले पावला फाटल्यान कित्याक गेले तरी आमी आतां जेजू फाटल्यान वचोचें म्हळ्यार जेजू आमकां खंय दिसता की
पण जेजू पाटलाव केल्ले आसात जाल्यार जेजू खरो मोग केल्ले आसा जाल्यार जेजूकच एकल्याकच समी सोडवून आमी स्विकार केले आसा जाल्यार तांचे सांगाता त्या हिंडांत आसून तो पासवो सरो तो नितळ उदक पिवंक आमी फाटीं सरोंक नसो. जेजूच्या हिंडांत आसले देखून हांवें सांगलें वन इन क्रायस्ट. आमी क्रिस्तांव न्ही, आमी क्रिस्ताची. क्रिस्तांव आमकां केल्ले, क्रिस्ताचो हांव जाला हें गरजेचें. क्रिस्तांव आमकां केल्लें, तुका ऑप्शन नासलें. तूं हें करता आसतना पूण आतां तुका ऑप्शन आसा. दॅट वॉज बाय नॉट बाय चॉयस, पूण आज तुका एक विंसवण आसा क्रिस्ताचो जावंक आनी क्रिस्ताचो एकवटांत रावंक. देखून आयका तांच्या फाटल्यान गेले. ते धर्मदूत तांचे लागीं उलयले आनी देवाचे कृपेन थीर रावूंक तांणी तांकां उमेद दिली. पळयान गे उलयतात मात न्ही देवाचे उतार दिवन देवाच्या कृपेन तीर रावा, सतांत तीर रावा. धर्मान नाका बाबेन ते धर्माक आयला. देवाच्या एकवटान, देवाच्या मोगान, देवाच्या कृपेन, देवाच्या उजवाडान, देवाच्या सतांत आमी हें तीर रावया. दुसऱ्या साबाता दिसा चड उणें सगळें शहरच देवाचे उतर आयकूंक जमो जालें. पूण लोकाची केट पळोवन जो देव मोसरान भरले. कित्याक लोक जमो जाला? पळयांनी क्रिस्ताची वळख कशी जाता? बँड वाजयल्या तक्षणांगी देवाच्या उतरा वरवीं मात्र बाबा. हांवें सांगलां तुका रोमाकारांतल्या 15:10-17 रोमा चॅप्टर 10:17 क्रिस्ता विशांत देवाचे उतार परगट जाल्ल्या वेळा मात्र लोक जमो जाता. ऐका तर संदेश ऐकल्या संदेश ऐकल्या निमती भावार्थ उत्पन्न उत्पन्न जाता आणि क्रिस्ताक परगट केले निमती क्रिस्ताक परगट केल्ले निमती संदेश ऐकूंक मेळटा. कोणा परगट केल्ले निमती? आनी हांगा लोक कित्याक जमो जाला? हे बार्नबास, पाऊल आनी जेजूचे शिश्य कोणाक परगट करतात? पळयांनी आमकां जे खंय जेजू परगट जाता थंय वचूंक जाय. जे भाव भयणी खुशी व्हरता जाल्यार हांव वचना का म्हणना. खंयसर जेजू परगट जाता, खंयसर जेजूक महिमा जाता, खंय जेजू सोमी म्हणून खात्री जाता थंयसर वचूंक फाटीं सरा नाकात. त्या इंडा सांगात आसोंक फाटीं सरा नाकात. पण आज आमी सुकोवन पडल्या, फटवून पडल्या. तुम्ही गेल्ल्या जाग्यार थंय जेजूक महिमा जातात की कोणाक जेजूक महिमा दितेल्यांक महिमा जातात की पळया तुमी. एक चिंता तुमच्या मतीन घाला. वडोवन आमी आयकलें लेख मितनातलो लोक सिंहासना मुखार शेळये मुखार कोणाक महिमा दितलो, कोणा मुखार सश्टांगी पडटलो. आनी आमी पळय खंयसर वेता थोडे आसात न्ही हांगा तुमचे मदले एकादी सोमारा एक दीस, मंगळार एक दीस, बुधवार एक दीस, अशें 7 दीस 7 कडेन हे गेल्ल्या कडेन कोणाक महिमा जातात म्हणली तुमकां तुमी सर. आनी कोण आयुश्यान ते परगट जाता, कोणाक ते परगट करतात. आनी हांगा बाऊल आनी बार्नबास क्रिस्ताक परगट करतना लोक एकठांय जाता, जमो जाता. पूण हे मोसर पावतात जुदेव. कित्याक? तांचे कोणी आयकना. आतां कित्याक वत्तड, कित्याक बंदड, कित्याक वचनाका म्हणटात कित्याक? तुमी थंय गेल्यार हांगा कोणी? हांगा सगळे खाली. त्या खातीर वचनाकात म्हणटात. बदलाक वचनाका म्हणच्या बदलाक थंय मेळच्या आनी बरें हांगा तुमी बरें करून दिल्यार कोणी येता ते येता ते. आमकां संतोश आज हर एका जाग्यार, हर एका फिरगजेंत, हर एका सभेंत, हर एका संस्थांत, हर एका समाजांत अशेंत लोक सांगाता म्हणून जेजूक वळखता, जेजूक आयकता, जेजूक परगट करता, जेजूक जर तर त्या प्रमाणे महिमा दिता तर व्हरतो संतोष म्हाका. आज तेंचा वास येता. आख्ख्या संवसारान कोणा वळखा जाय? ताका वळखा जाय. कोणा सत्मान दिसी? बुडोवंक वचनाकात, बुडोवन तांकां क्रिस्तांव करूंक वचनाकात. क्रिस्ताची करा. हांवें कालच्या शिकवणी सांगला धर्मा विरोधी असल्यार तांकां सोड सोडा, क्रिस्त विरोधी असल्यार मात्र तिके सत्रा घेया. कोणी धर्मा विरोध असल्यार आमकां कांय फरक? कोणी समाजा विरोध असल्यार आमकां कांय फरक? आमी कितें शाश्वीत घे हांगा. पूण क्रिस्त विरोधी असल्यार फरक पडटा. देखून ताका क्रिस्ताची जावंक तुमी वाट दाखया. क्रिस्तांव जावंक न्ही. आमच्या क्रिस्तांवचे इतले आसले तांचे लेख आसा की कोण आसलो, कोण गेला, कोण मेला, लेख आसा ना. आमकां संको नाका भाव भयणीनो. पूण वो लोकां जमो थंयसर त्या लोकां जम्यांत तुवें आनी आमी आसाचे आनी जायत्यांनी आसाचे. स जातीकातीच्या, स भाशेच्या, स देशांच्या, स जनांगाच्या लोकांनी थंय आसाचे. आनी कितें ताका महिमा दिजे म्हणले कस चिंता तुजें ते म्हजें तें आमचें तें आसाचे. आनी त्या दाळ आमी क्रिस्ताक परगट करतना लोक जमो जाताना कितें जाता? तितल्यार पाऊल आनी बार्नबास कांय पाटी फुडें करिनासता
तांकां दैरान अशें सांगी लागले. देवाचें उतर पयलें तुमकां कळीत करची गरज आसली. खंयची गरज? खंयची गरज? तुमची ही गरज नाही, तुमची ही गरज नाही. देवाचे उतर तुमकां देवाचें उतर पयलें तुमकां कळीत करची पहिले गरज तुमकां आसली. कळीत करची ही गरज. देखून हांवें जायते फावटी सांगलां, डोंट लूक फॉर द नियरेस्ट चर्च, बट द चर्च विच इज नियरेस्ट टू द गॉस्पल यू लूक फॉर इट. खंयची इगर्ज तुज्या घरा लागीं आसा म्हूण सोदी नाका, पूण खंयची इगर्ज या फिरगज पवित्र पुस्तकाक लागीं आसा ती सोद, आनी तुका जिवीत मेळटलें. खंयची इगर्ज, खंयचो संस्थो या खंयची पिरगज पवित्र पुस्तकाक लागीं आसा ती सोद, आनी तुका जिवीत मेळटलें. आज तें सोदून वचा. देखून तुमी कितले पयस पयस सोदून आयल्यात. कालच्या रेतीरेक होन्ना व्हरतोन आयल्यात. बसार आयलीं 10:30 पावलीं आनी सांजेर म्हणाली ना फादर आनी पुटी येता ब्रेस्तर सांजेरूच येवन रावता, शुक्र शेनवार दोनूय दीस रेतीर कोण आयतारा सकाळीं येता. ये भाव म्हणलें. भाव राणी म्हणून आयला, तो टेलर बाल्या वन्नूरतान बायक कार येता. तें आसा की तुज्या कुशीक बसला तो भाव. बाळ्या वन्नूरतावन तो बायक कार येता आनी ताका एक पांय तिके दूख आसा, ताजो दोनी पांय सारके नात. एक पांय सारको आसा आनी एक पांय तिके ताका बोळ ना. बाळ्या वन्नूरतावन बायक कार खंय इगज नाय. हांवें पळयलो व्हडली आसा, करोड आनी करोड करसिल्ली आसा थंय. पण हांव गेल्या वेळार एक नर मनीस ना, मुसी ना थंय. तुमकां काट्टोना जाय की तुमकां जिवीत जाय? आज काट्टोना बांदूंक येतात न्ही तुमी, ती काट्टोना जाय की उरतात की? देखून देवाचे उतर परगट करची ही गरज वाचती वळ. देवाचें उतर पयलें तुमकां कळीत करची गरज आसली. पहिले देवाचे उतर तुमकां कळीत करची गरज आसली, पूण तुमी तें इन्कार करून सासणीक जिवीत तुमकां फावो न्हय म्हूण लेखतात जाल्ल्यान. की कोण इन्कार करता? कोणा सासणीक जिवीत नाका, कोणा सिमिस्त्रीचें जिवीत जाय ती मात इन्कार करतात. म्हजी शिकोण आयकोनूच की म्हूण बसप आनी काय सकत म्हजी शिकोण केन्ना आयकोनच आसता. तांणी ताज्या स्टेटसार घाला फोंड बांदून विबाट नाकात ते पयशे बदलाक, ताज्या बदला कितें बरें आदार आहा म्हणून नांव सांगूं नाका त्या याजकाचें. तो म्हज्यो शिकोण्यो पयलें जावन तायकोन आसा. हांगा बरयलां कोणा सासणीक जिवीत नाका ती देवाचे उतार इन्कार करतात. पूण तुमी तें इन्कार करून सासणीक जिवीत तुमकां फावो न्हय म्हूण लेखतात जाल्ल्यान आमी तुमकां सांडटाव आनी हेर जातीच्या लोकां थंय परतताव. पळय न्ही, देखून कोण इन्कार करता तांची आमकां गरज ना, तांकां सांडा सोडा. पूण कोण ते स्विकार करता तांचे सशी वसा. देखून तुमचे जायती आयकनात. वडोले एका भयणीन सांगलें न्ही कुटुंबा चिंत हें खालें 3 पटी जेवता, हें खालें सगळो दीसभर सकाळचो सांज मुसर घालून बसताय म्हणून. कोण ते स्विकार करिना तांकां सोडा. कित्याक तांकां सासणीक जिवीत नाका, तांकां संवसारी जिवीत जाय. पूण तुका सासणीक जिवीत जाय तर कितें करीत? तशें करूंक सर्वेस्पुरान आमकां ताकीद दिल्ली आसा. पृथ्वेच्या पोंता पर्यान बाच्यावेच्या हातेर तूं जावच्याक हेर राष्ट्रांचो एक उजवाड म्हूण हांवें तुका नेमला. उजवाड जावन तुका आनी म्हाका आमकां नेमला. जेजूनी म्हळें न्ही तुमी संवसाराचो उजवाड. माथ्याव वंजला 5:14 मॅथ्यू 5:14 तुमी जाय जे संवसाराचो उजवाड. एक पृथ्वेक सगळ्या मनशा कोळाक एक उजवाड जावंक तुमकां नेमला. आनी देखून कितें म्हणटा जेजू? तुमी संवसाराचो तुमी उजवाड. संवसाराचो उजवाड. दोंगराचे ताळवेर बांदलां तें शहर लिप्पोन उरना. पृथ्वेच्या पोंता पर्यान बाच्यावेच्या हातेर तूं जावच्याक हेर राष्ट्रांचो एक उजवाड म्हूण हांवें तुका नेमला. देखून आमी जाय जे उजवाड देवाचे उतार जावन आसा उजवाड. हांगा वस्तेर तर केल्यार तुमकां कळटा तो उजवाड आसा देवाच्या उतरांत. तूं पळय आपणायलाय तूं जाताय उजवाड. हेरांक काळो कांत आसलेल्यांक उतार तो जे सोम्या दिवो म्हज्या मेटा प्रकाश पांखोन म्हज्या दिसपट्ट्या. पळया कसो उजवाड आमी जोडटा. जानवाचो उजवाड, मोगाचो उजवाड, कुरपेचो उजवाड, शांती समाधानाचो उजवाड, काकुलचो उजवाड आमी जोडटा आनी हेरांक तो दिवचे खातीर तुका नेमला. हें आयकून जो देव न्हय आसलेले संतोसले
आणि देवाच्या उतराक तांणी महिमा दिली. कोण संतोषता कोण महिमा दिता पण जुदेवनी हंकारी मनीस जुदेव ते स्वीकार करनात जुदेव न्ही आसले देखून तो ओडोले मेकले लोड लोकां जमो उडास करा एकाक एक लिंक करा जुदेव न्ही आसले देवाचे उतर स्वीकार केले त्या लोकां जम्यांत आसात जात कात लेखी नासतना देश लेखी नासतना जनांग लेखी नासतना देवाचे उतर स्वीकार केल्ल्यांक ते भाग आनी सासनीक जिविताक नेंबल्ल्या सोमेस्तांनी सत मानले. कोणाक ते ससनाचें जिवीत देमान त्या खातीर नेमलां ते सत मानतात कोणाक ते फावो न्ही ते सत मानिना देखून तुमी कोण म्हणलें तुमकांच तुमी सर आमी तुमची जर्ती करिना. अशें सोम्याचें उतर त्या देशांत सगळ्यांनी विस्तारले. कितें विस्तारलें कितें विस्तारलें कितें विस्तारा जाय कितें विस्तारा जाय खंयसर पुनरुरान मातगी ह्या जिल्ल्यांत मातगी राज्यांत देशांत मातगी अख्ख्या संवसारार सोम्याचें उतार कितें जायचें विस्तारा जाय. पूण जुदेवांनी थोड्या भक्तिवंत आनी मंथनाच्या स्त्रियांक आनी शहराच्या मुखेस्तांक साळवायले आनी पावला आनी बार्नाबासाचेर कटकाय उठयली. आतां आसात बावनी हें मुख्यान हें गरजेचें न्ही मागणे काले हें मागणे केल्यार जेवंक मेळटा गी म्हणचे आसात जेवल्ले काल्यांक ससनाचें जिवीत जोडटा ते मागणे करून मेल्यार म्हणी उपाशी खंय येताय जेवण पोट भरून जेवण 10 वर्सां वाचल्यार खंय येताय आतां विंसोवन तुमच्या हातांत मागणे कण उपास कण मेल्यार काय कूड मातयेक पूण आत्मो पूण राम बरी बरें खावन आनी खावया आनी जेवया आनी मजा मारया म्हणून मान जी येताय साबार काल खंय येताय हांवें सांगलां संवसारांत मजा मेल्ल्या उपरांतय पूण आमकां हांगा संवसारांत सजा मेल्ल्या उपरांतय तुमकां खंयचें केदाळ जाय तुमी विंसा कित्याक हांगा स्पश्ट आसा तांकां साळवायले आनी पावला आनी बार्नाबासाचेर खटकाय उठयली. शेकी आपल्या प्रांतांतले तांकां धांवडायले आनी धांवडायले न्ही सर्गीच्या राजा खातीर वावुरतल्यांक अवकाश ना चान्स ना ह्या तांकां कालें रावोंक ना जियोंक ना धांवडायले. तेदाळच्या काळार तावन जावन आसा बांबयन कित्याक ह्या संस्थेचो अधिपती कोण हांगा वस्तेरी तेर करा समजाता गुंडायन देखून संवसारांत देवाचें राज स्थापन जाल्लें ताका पळोवंक आमच्या बाप्पा सर्गीच्या मागण्यांत कितें जालां तुजें राज आमकां येवं मेल्ल्या उपरांत गी संवसारांत देवाचें उतार परगट करून तें राज संवसारांत जोडटा आसतना ते सगळ्यांक मेळोवंक अवकाश दिना वो संवसार सैतान. आज देवाचें उतार परगट जायनातल्या बरी आडेलां कोणें तुमी नेनात देवसारान कित्याक स्वत परगट जाल्यार ताजो अंत माते वचो वांजेला वचो 26:14 मॅथ्यू चॅप्टर 24:14 जर तर देवाचें उतार परगट जालें ताजो अंत जालो म्हणटा देवाचें उतार ऐका मॅथ्यू 24:14 आनी सोमेस्त परसांक सतकळी जावचे खातीर राजाची ई सुवार्ता सगळ्या संवसारांत परगट जातली आनी उपरांत येतलो अंत. सगळ्या संवसारांत देवाचें उतार परगट जातलें उपरांत येतलो कोणाचो संवसाराच्या अधिपती असो म्हणजे सैतान असो देवसार असो आनी ताच्या राजवडकी असो. देखून आज त्या सैतानाक तुमी पाडाव करीत जाय ताका जर तुमी दुस्पाटाय जाय ताका तुमी नाश करून उडयत जाल्यार एकच हातेर जावन आसा देवाचें उतर. त्या देवाच्या उतरा वरवीं आमी नितळ जाता मात्र न्ही जेजूचे खरें शिस्त जाता जेजूक सत मानून ताजो पटलाव केल्ल्या वरवीं आमकांय ताच्या शेळयेच्या रक्तान तो धुवन नितळ करून धवे दगले न्हेसोवन सर्गीच्या राजांत देवदूतां सांगता भक्तां सांगता भाग्यवंतां सांगता थंयसर देवाच्या भुरग्यांक सांगता साश्टांगी पडोवन ताची सेवा करूंक आमकांय देव फाव करतलो. हें भाग देवाच्या उतार स्विकार करून जेजूक सत मानून ताकाच आमी खरो नीज गवळी म्हूण स्विकार करून हर एकल्याने भाग जोडचे खातीर तसो सर पदवेदार देव त्या पवित्र आत्म्या मुखांतर आमकां सर्वांक संपूर्ण सताक वर्ण पावोवन दी म्हणून मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमीन. आब्बा बापा सर्गीच्या येऊंडो घेवाय क्रिस्ताच्या दी आमकां बदलून आब्बा बापा सर्गीच्या येऊंडो घेवाय
तुझ्या भावानं आणि बहिण्यानं मुझ्या आणि तुमचे बलिदान सरपदवेदार देव बापा मानता तसलं जा म्हणून तुम्ही मागात हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाकनी महिमेक आमच्या नित्य पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घे. सर्गींच्या मोगळा बापा तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ताक आमचो सोमी सोडवणदार म्हणून आम्ही वळखून ताजो मोग करून ताजो पाटला करूंक आणि ताज्या उतरा प्रमाणे जीवन तुका महिमा दिवंक तू आमकां करपा दी. हे मागणी आमी करता त्याच तुझ्या पुता जेजूचे नवे सर्वेस्प तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमची काळजां भारुया आमी ती सर्वेस्पराक उभारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक धीन वासुया वय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पद्वरण ससनाच्या देवा सर्व कल्याण सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मुखाच्या पुतावरी आमी तुका देन वासूंक फावो ओ कायदो नेतेसो आनी आमच्या फायद्यासो त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय पातकांतले आमकां सोडोवच्या आमचो तारो करून तुवें ताका पटयलोय पवित्र आत्म्यारी आमकां आमच्या उदारण ताणें कूड घेतल्यान तो मनीस जालो आमच्या खातीर कुर्सार आपले हात विस्तरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें मरणाचें जैत व्हरून पुन्हा जिवन पोवन ताणें उगडापें केलें अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पवित्र परज तुका झडोवन घेतली देखून देवदूतां समज बघता सांगा ती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं सर्गांनी संसार भरला तुझ्या वैभवान तुझ्या वैभवान उत्सर्गी तुका जय उत्सर्गी तुका जय उत्सर्गी तुका जय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय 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 उत्सर्गी तुका जय उत्सर्गी तुका जय उत्सर्गी तुका जय. बापा खरोच तुम पवित्र तुम सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या त्या पवित्रात्म्या धाडून देणी पवित्र कर म्हणून आम्ही मागता जावं दिदी आमकां आमच्या समेन जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्या कुशीन कस्टमरान सोसूंक वेच्या ताणें उडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या सांग दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत ती समर्पणची. तेच बरी जेवण जात असताना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी आतलें पियात म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान ससणी कराराचें रगत पातकाचें बॉक्सांनी मेळच्या तुमच्या पसत आनी समेज मनशां पसत तें वारोवतलें हें तुमी म्हज्या उगडासा करात. बवट तसो गट परगटुया जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो. बापा जेच्या मरणासून ताच्या पुनर्जीवनपण असं मी भक्तीपणे उडास करता हो जिवीत सोंडे सडवंची कास तुका आमी समर्पिता तुझे मुखार येवंक तुजी सेवा करून तुवें आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिवन वाचता जेजूची कुड्यान रगत सवतले आमी सुमेस्त तांक पवित्रत्नावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता. सरस प्रकेप्री तुमीचे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो म्हणजे देवपर जेसो तुजे पुता जेजू क्रिस्ता सोमी सोडवून आमी वळखल्या बावट त्या सवय आमचो बावट गट कतीर कर त्या सेकवटांत आमी जय शंकर त्या उजवाडांत आमी सला शंकर आनी त्या सदैवीक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडा शंकर पुनर्जीवनपणाचो भरोसो दवरून कोण मेल्यान त्या सर आमच्या भावा बहिणीची तुका आकळूत कर तांकां तुज्या इश्ट खातीर मेल्ल्या समेस्तांक तुजें तें परत जळीत मुखामोळ पळोवंक तूं फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता हांव काय मरे देवाच्या संगाती बगेन दरनुता आनी सर्व काळी तुका मनवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान तूं आमकां वांटो दी तांच्या संगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू संगता त्या जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपद वेदार बापा सर्वंदन आणि वैभव तुका ससनाच्या ससना
आमच्या सुम्या सोडूंदरच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थना आमी दर घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या पक्षिता तशें तूं आमची पातकां बगोस आनी आमकां दुताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली तूं आमकां निवार सरस्परासर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले सतांच्या पासांतले दुस्मांच्या हातांतले नांतर मोरनांतले सर ताच्या कोडेपणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारीक ग्रेसकायच्या आशेंतले सर ताच्या मारेकार केस्त्या पिडे शिडेंतले सदांच तुमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्त काय दोस काय संपूर्ण काय सोसणी काय कुशल काय आनी तशेंच सल्ला वे काय तुमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताचे बरोबर शानत रेखतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुलतें सर पातकांतले तूं सुटें सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना स्वामी जेजू क्रिस्तातून तुज्या धर्मतामुळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पतकांचेर न्ही पूण तुजे पयसबेच्या बावडताचेर आनी आमच्या बावडताचेर तुजी दिश्ट घाल तुजे कुशे परमेतिका आनी आमकां शांती दिन एक वडान सांबाळ तुजे त्या राजवटसले त्या ससनाच्या ससनाक सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सुम्या आसूं तुमची सोम्या आसूं. एकामेका शांती दियात शांती तुमकां देवाची शिळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकलूत कर देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकलूत कर देवाची शिळये संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी सम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी संक वेता ती आमच्या जट्ट्यांनी ख्यास साडीना जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक भलायकीन वकात तें जावं पळया जेजू देवाची ती शेळी संवसाराच्या नेमा सर्वांचें पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी सम्या ती म्हज्या भितरचे म्हाका फावना पूण तुज्या कासुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्ताची कुडान रगत आमकां आमच्या ससण्याच्या जिविताक सांबाळू जेजू तूं म्हजो जेजू हांव तुजो जेजू मोगासो जेजू तूं म्हजो जेजू तूं म्हजो जेजू हांव तुजो जेजू मोगासो जेजू तूं म्हजो भांगारा प्रसर सदां काळबाळसो मोतया प्रासर सदांच मोलासो भांगारा प्रासर सदां काळबाळसो मोतया प्रासर सदांच मोलासो सूर्य वर्णिसो सदांच परजळसो जेजू तूं म्हजो म्हाका सदांच मोगासो सूर्य वर्णिसो सदांच परजळसो जेजू तूं म्हजो म्हाका सदांच मोगासो जेजू तूं म्हजो जेजू हांव तुजो जेजू मोगासो जेजू तूं म्हजो जेजू तूं म्हजो जेजू हांव तुजो जेजू मोगासो जेजू तूं म्हजो प्रार्थुया बापा जायतीं सतां आमी सर गुट तुवें आमकां कळीत केलाय फातके जाल्ले आमकां सर्वांक तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या उतरां मुखांत नितळ करून ताज्या पवित्र रक्ता मुखांत धुवन धवी नेसन नेसूंक तुवें आमकां वाट दाखयले आसता संपूर्ण तरान आमचो भावार्थ जेजूचेर दवरून आमी बरी जिणी जिवंक तुज्या उतरा प्रमाणे तुका महिमा दिवंक तूं आमकां करपा दी हे मागणी आमी करता ते आज तुज्या पुता जेजूचे नवे सर्वेस्पो तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो सरपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचे सर्वांचेर आमी सेवकाच्या त्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्ल्या मॅक्स केटरसांचेर त्या जेवणाक आज पोशाक जावन आसल्या पावसांनी आनी ताच्या कुटुंबाच्या सदस्यांचेर तशेंच जो आनी ताच्या कुटुंबाचेर आनी हांगा आसल्या आनी येदोळ येवन गेल्ल्या हर एकल्याचेर देव आपलो आशिर्वाद घालो वचून या क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा देवाची वड